नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन आयचो 27वो दीस जेन्ना ट्रायबल्स एका एजिटेशनाचेर बसला आनी तें एजिटेशन म्हणजे ते म्हणटा की युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ जो चिमला जावपाचो आसा तो जावपाक नाका. आतां ह्या एजिटेशनाचे एक मुखेल फुडारी आसा ते गोविंद शिरोडकर. आमी सद्या इनफॅक्ट एजिटेशनाक बशिल्ले तेजे नंतर जेन्ना तेंचे एक दिसाक डिस्पर्स जाले तेजे नंतर आमी तांकां रिक्वेस्ट केले आनी ते सद्या आमकां मेळपाक आयिल्ले आसा. गोविंद शिरोडकर, नमस्कार सर. आतां नमस्कार. सद्या जे एजिटेशन चल्लां ताजे विशीं आनी थोडे फॅक्ट्स एंड फिगर्स अरावंड द एंटायर सद्याची कॉन्ट्रोवर्सी चल्ल्या तेजे विशीं उलोवपा खातीर. आज अशें जालें की सर्वे करपा खातीर ते आयले आनी तुमी डिमांड केली की सगळेच एरियाची सर्वे जावची, नॉट दॅट पर्टिक्युलर प्लॉट वेर युनिटी मॉल इज लोकेटेड. ताजे बद्दल मातशें सांगा. मुळान कितें करूं रुपेश भाई, हय थोडेशे एक तुमकां हें दिता आमच्या History. गांवचो थोडोसो हें दिता तुमकां. हां म्हणजे सगळें जातलें कशें हेचेर येवयाच आमी, ह्या विशयाचेर Okay. हय. येवयाच. आतां चिंबल, आमच्या गांवचें नांव चिंबल. आमच्या गांवच्या नांवान चिंब आसा. चिंब, ओला चिंब म्हणटा आमी. भिजपाचें. बिस्पाचें म्हणजे वेट, इट इज अ वेटलँड. कळ्ळें, गांवूच वेटलँड आसा संपूर्ण. आनी ह्या आमच्या गांवाची उत्पत्ती सुद्दां ही आमची तळ्यार लेक जी आसा, तळें जें आसा, आमच्या पुर्वजांनी, तुमी जाणा, खंय उदकाचो हें आसा, आलाशिरो आसा, दोंगर आसा आनी कितें अशे जाग्याचेर आमच्या आदिवासीची वस्ती. आनी मुळान हे जे तळें जें आसा, तयार म्हणटा आमी ताका आमच्या हितून, तळें आनी तयार एकूच. आमच्या जाणट्याचें तयार केलो. ओके, आमच्या हितून ते गांवठी भाशेन आमी ताका आमचें जें हें आसा ते जाणटे आसा ते ताका तयार करता. सो ह्या तयार पासून ही आमची जिवनदायिनी चिमलकरांची. जिवनदायिनी कित्याक म्हणटा, लायफलायन कित्याक म्हणटा, इतक्याच खातीर की थंय जर पळयलें जर तुमी सगळो जो त्या वयल्या दोंगरा वरसून थंय 4-5 इल्बिनांग, काराचे मांड आनी अशें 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 हें आसा, वडाचो मांड, अशे सगळे दोंगर जे आसा तेंगे न्हू. आनी आमचें तळें आसा न्ही तें अशें फ्लॅट ना. तें कशें आसा, अशें सामकें. ओके. ओके, म्हणजे जाता कशें सांग ते दोंगराचे वगैरे झरे, कळ्ळें न्ही, तेवटेनच्यान मागीर ते सातानांक बी सातन कुडका बी ताका हें सगळें आसा न्ही, सगळें ताका एटॅच आसा ते सगळे चारूय वटेन. चारूय हितून, कळ्ळें. म्हणजे जालां कशें ते सगळे झरे येवन ते तळ्याक मेळप, कळ्ळें न्ही. आनी सामकें वर्सभर उदक. आनी ते अशे सगळे प्राणी, सगळे तरेचे प्राणी, साळी म्हण आनी म्हण, रानडुकर म्हण आनी कितें, सगळे ते उदकाचें ते उदक अजून पिवपाक येता, अजून आसा प्राणी, कळ्ळें न्ही. मोर आसा, सगळें आसा. तो सांगपाचें अशें आसा की आमचें सगळीं शेतां म्हण आनी सगळो जो हें आसा न्हू, आमचो गांवूच आसा तो हेजेर निर्भर आसा ह्या उदकाचेर. कित्याक वर्सभर मेळटा न्ही वय तें, म्हणटकच तेतून आनी येत ना. सो मागीरचो पळय तें कशें हें बी जालें, डिस्ट्रॉय बी जालें, तें मागीर उलोवया. आतां जाता कशें की आज तुमी सर्वेचो प्रश्न विचारलो म्हाका. सर्वे 2017 कितें केलें आमी, अशें दिसलें वता थंय BMC फॉर्म जाता, बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा त्यो फॉर्म जाता. आनी जर आमकां राखपाक जर जाय सगळें आमचें जैवसंपदा, कळ्ळें न्ही, जाल्यार अशें दिसलें की एक तरेचें ताका प्रोटेक्शन मेळटलें सगळ्या हेका आमचें. म्हणून आमी कितें केलें सांगता, आमी आमच्या गांवच्या सगळ्या लोकांक बरे आमचे पर्यावरणाचेर काम करपी आसा, राजेंद्र भाई आसा, रमेश भाई आशिल्ले, सगळे ओके, हांकां हें सगळें करून हांवें हें केलें, अशें एक मिटींग बी घेतली. आनी ती मागीर BMC आसा, कळ्ळें न्ही, आमच्या हेचो बायोडायवर्सिटीचो चॅरमॅन हें आशिल्लो, मेंबर सेक्रेटरी, ताका हें दवरून आमी ती कितें केलें सांगता, ती BMC फॉर्म केली. PBR केलो, सर मुकादम सराक बी करून BMC हें केली, हें केलें. आनी सगळे जे आमच्या गांवांत त्या दोंगराचेर सगळे कसले तरी वखदी झाडां आसा आनी कितें आसा, सगळीं तातूंत ती सगळीं आसा न्ही, इन्व्हेंटरी, इट इज इन्व्हेंटरी टायप सगळें हें केलें, जालें. मागीर जालें कशें, अचानक थंयसर IT पार्क हाडटा. IT
हो पूण एक्वायर केन्ना जाल्लो गव्हर्मेंट जागो? हो कशें आसा, सुरवातीक ती जी जागा आसा पळय काय न्ही, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. थंय आमचे रेशीम म्हणजे सिल्कोम, कळ्ळें न्ही, ते प्रोड्यूस करपाचे, कळ्ळें न्ही, हॉर्टिकल्चरचें अशें एग्रीकल्चराच्या अंडर आशिल्ली ती पयलीं. नंतर मागीर आमच्या हे विश्वजीत राणेन थंय मागीर आमचे कितें म्हणटा ते आमचे हेल्थ सिटी हाडपाचो प्रयत्न केलो. ओके, थंयच तेच्या काट्यारूच तसो. आतां जसो विरोध जाता तसो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या खंयचेच एक्टिविटीक आमी कितें करूंक ना, विरोध करूंक ना. एग्रीकल्चर ते ओरिजिनल जागो कोणाचो आशिल्लो? जागो आतां लागला तो गव्हर्मेंटाचोच लागला, कळ्ळें न्ही. सुरवातीक पासून सुरवातीक आतां तो आसा आमच्या म्हाज्या हेचे प्रमाणे आसा तो गव्हर्मेंट. तुमी कोण टेनंटेड बी ना? टेनंट आमचे आसा ते आमी कितें गव्हर्मेंटाचो जागो आसल्या कारणान तुमी जर कदंब पठार जर पळयलो, आख्खो पठार कदंब पठार जो आतां सगळे हायवे जाला आनी कितें आसा, थंयचे सगळे जे दोंगर जे आशिल्ले पळय काय न्ही, ते सगळे आमच्या चिंबलचे ते टेनंट आशिल्ले. अशें हांव अशें म्हणटा, पयलीं ते भाटकारे आसूंक शकता. मालकी हक्क हाजे कोणा भाटकाचे प्रायवेट कळ्ळें न्ही. नावेलकर म्हूण आसा, आनी कोण आसा. तुमी हो सरकारान घेतलो पळय. आय एम आस्किंग यू ए क्वेश्चन कित्या खातीर की आतांचो विरोध जर आमी पळयत जाल्यार इतिहासान वचचें पडटलें. इतिहासान समज हो जागो तुमकां प्रिजर्व करपाक जाय आशिल्लो तर तेन्ना सरकारान घेतना केन्नाच विरोध जावं नाशिल्लो? ना, केन्ना जावंक ना. आनी कशें आसा, आमी जेन्ना सांगलें, आमी विरोध केलो, हेल्थ सिटी आमी हे केलो, कित्याक सगळीं म्हटलें हें जातलें, विध्वंस जातलो म्हटलें, कळ्ळें न्ही. बरो प्रोजेक्ट, कळ्ळें न्ही. सगळो विध्वंस जालो. आतां कसो आसा तसोच, कळ्ळें न्ही. म्हणटकीच आमी तेंच्यांनी फाटीं घेतलें. मागीर IT पार्काच्या टायमार कशें जालें काय, अशेंच जालें. आमचो ITक विरोध नाशिल्लो, कोणाचोच विरोध नाशिल्लो. परंतु ज्या लोकेशनार तुमी तो हाडटा तळ्याच्या कांठाचेर, ओके, तेका आमचो विरोध आशिल्लो. आनी थंय मस्ती कशी जाली, मस्ती सांगता तुमकां कशी जाली ती. हे आमचे लॉ मेकर, मिनिस्टर आसा, हे आसा, हेच लॉ मेकर. तुमी जेन्ना तो कायदो जेन्ना तुमच्या हातान घेता आनी जशें आमी सार्वभौम आमी कितें आसा तें सगळें कितें करूंक शकता अशें म्हणून, त्या टायमार IT पार्काच्या टायमार अचानक त्या हितून फॉरेस्टान उजो घालो एका कवराक, फॉरेस्ट कवराक सगळ्याक. JCB हाडली, जी झाडां आसा ती सगळीं वखदाची झाडां, अर्जुनाची झाडां आनी कशीं सामकी वखदी झाडां ती उमटान उडयली. पण IT पार्क वॉज एप्रूव्ड. IT पार्क मागीर हांवें सगळ्यांक उलो मारलो, गोंयचे आमचे जितके सगळे हेजेर एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसा तांकां सगळे एका थंय तळ्याच्या कांठार जमयले आनी सांगलें आमचो ITक विरोध ना, पूण ज्या ह्या जाग्यार जेन्ना ते हाडटा, कळ्ळें न्ही, गव्हर्मेंट जेन्ना हाडटा आमचो विरोध आसा. ना मातशें अंडरस्टँड करपा खातीर आय नो हांव तुमचो फ्लो तोडटा, पूण म्हाका मातशें अंडरस्टँड करपा खातीर की ITक विरोध ना म्हणजे IT खंयची तरी जाग्यार येवचीच पडटली, पूण त्या जाग्यार नाका अशें म्हणटात. त्या जाग्यार आमी तेन्ना म्हटली नाका म्हणून. त्या जाग्यार 1918 त्याच जाग्यार नाका, त्या जाग्यार नाका, आमच्या ह्या तळ्याचेर नाका, तुमी खंय व्हरा. पूण तुमचे तेजी परिणती अशी जाली हय की अशें दिसलें मागीर आतां पळय IIT हांगा व्हरया, थंय व्हरया, सगळे प्लेसीस सोदता. पूण तशी प्रक्रिया आसा न्ही, IT पार्काची जावंक ना. IT पार्काक आनीक दुसरी जागा सोदूंक वचूंक ना. म्हणजे आमच्या हितून मागीर प्रश्नचिन्ह पडलो. प्रश्नचिन्ह अशें जालें, वो त्या वेळचो जो आमचो IT मिनिस्टर जो आसलो, ओके, आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो बाबुराव खंवटो, कळ्ळें न्ही, हो हांगासरचो कित्याक म्हाका दिसता IT पयली पार्क हांगा दोनापावला प्रपोज केलो. सो तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें, तेन्ना सोनिया गांधी आयिल्ली, तिणें IT पार्क म्हणजे खुबश्या जाणांक हिस्ट्री खबर ना म्हणून सांगता, कित्याक आय एम नॉट डिफेंडिंग एनीवन, आय एम ट्रायंग टू पुट फॅक्ट्स इन पर्स्पेक्टिव्ह की IT पार्काची आयडिया रोहन खंवटेच्या पयलीं काँग्रेसीन घातिल्ली, रुजोवन घातिल्ली, पार्कांक थंय घातिल्ली आनी थंय जालें अशें की 30% IT आनी 70% रियल इस्टेट जातलें म्हणून हांगचे जे आमचे बिल्डर लॉबी वतली म्हणून विरोध जाल्ले. तेन्ना बाबूश मोन्सेरातूय विरोध करपाक ते आशिल्लो. न्ही, पूण जें कितें जालें की मॅगझिन्स प्लाझान जेन्ना तें प्रेजेंटेशन जालें
त्या ITचें तें प्रेजेंटेशन पळयलें व्हडले सगळे सिंगापूर व्हडल्यो व्हडल्यो सामक्यो टावर्स अश्यो बिल्डिंग्यो तांणी थंय कितें केल्ल्यो सांग पळय प्रेजेंट केल्ल्यो. हे खंयचे उलयता तुमी? आयटीच्या चिंबलाचे उलयता. चिंबला IT तेन्ना तुमी विरोध करूं नाशिल्लो हांगा दोनापावलाच्या हेतून तुमचो दोनापावला आमी ना कळ्ळें न्ही आमी तेन्ना आतां जेन्ना काँग्रेस चिंबलान support आयलो करी. न्ही चिंबलान आयलो न्ही चिंबलान तेणी थंयसून तो मागीर हांगा आयलो न्ही तेन्ना काँग्रेस सपोर्ट करी. तें म्हाका खबर ना. तेन्नाचे काँग्रेसचे हेंचेर थंय झगडी बी जाल्ली ओके, ताळगांव गाडयो ओके, बिडयो ओके, लोकांच्यो ओके, हे ओके, केल्ल्यो. ओके. ओके सो द So, सेम हय. केम हियर. ओके म्हणजे आमचो जो रोल जो आसा चिंबलकरांचो सांगता तुमकां आमी सेन्सिटीव केन्ना जाले 2017 पासून आमची BMC फॉर्म जाल्या बरोबर हें जालें आनी जावपाक लागलें कशें बाबा की जेन्ना हांगासर उजो घालता तेन्नाच सायडीक एक दोंगर आसा सर्वे नंबर 42 थंयसरूय तशीच फॉरेस्ट कवर आसा ताका उजो घालपाक लागले झाडां कट करपाक लागले हां म्हणून जालां कशें सांग पळया अशी कशी दोनूय सायमल्टेनियसली एक्टिविटी कश्यो चालू आसा आनी थंय कितें चलतालें? थंय इट इज अ फॉरेस्ट तशेंच कट हांगासर जशें कट करताले झाडां कळ्ळें न्ही थंयसर सिमिलर एक्टिविटी त्या दोंगराचेरूय चालू आशिल्ल्यो म्हणटकीर आमकां मागीर कितें आसलो संशय आमच्या चिंबलकरांक हें जालो थंय पूण तुमी काय लाय बी नाशिल्ले रोय बी नाशिल्ले ते दोंगराचे रयताले तर अरे बाबा कितें बाबा जाणा आमचे कडेन एका ट्रायबला कडेन एक फॉरेस्ट आसप म्हटल्यार कळ्ळें न्ही म्हाका दिसता 25-30 फॅमिली जे आसा आमच्यो ट्रायबलांच्यो त्यो थंय कितें करता सांग भाजी लायता तवशी लायतली आनी कितें करतले हे सगळी एक्टिविटी आमी थंय एलाव करता. सो सांगपाचें आतां अशें कशें आसा की हो जाला ITचो विशय. मागीर आमी कितें केलें PIL फायल केलें सगळ्यांक आपयलें आनी कितें सो आमी ती केस जिखली. पण हे सगळें हें करतना जेन्ना हायकोर्टान ती केस हें जाली स्टँड जाली त्या वेळचे एजी जे आशिल्ले सेम आतां आसा तेच कळ्ळें न्हू तेंच्यांनी कोर्टाक ओपन कोर्टान सांगिल्लें हेज्यान फुडें आमी थंय इंटरफियर जावचो ना कित्याक हे जे लँड जे आसा आतां कळ्ळें न्ही 40/1 आनी बाकीचें आसा ते थंयसर आमी इंटरफियर जावना. गव्हर्मेंटानूच सांगलें की गव्हर्मेंट लँडान आपूण इंटरफियर आमी थंय इंटरफियर जावचो ना म्हणून कळ्ळें न्ही बिकॉज वी हॅव पुट अप अवर केस इन सच अ मॅनर कळ्ळें न्हू कारण आतां तुमकां सांगलां तें कितें ना थंय सगळें आसा कळ्ळें न्हू सो दॅट इज टू बी प्रिजर्व न्हू. आनी लक्षांत घेया तुमी एक गोश्ट लक्षांत घेवपाची खंयचोच आमचो ग्रामस्थ जो आसा चिंबलकर जो आसा आयज एज्युकेशन करता आमचो पर्सनल हावेस कांय ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन आमी बाबा तें 50 मिटर आमकां जागो दी आमी अमकें करता तमकें करता असो पर्सनल हें ना. इतकेंच न्ही तुमच्या आमकां आमीश दाखयलें गेलें CMान सांगलें थंय 300 नोकरी मेळटल्यो म्हणून हें सांगता येता तुमकां मागीर कळ्ळें न्ही. दुसरो मिनिस्टर सांगता थंय 1000 नोकरी जातल्यो म्हणून ना. आमची जी ही लायफलायन जी आसा आमकां जे आमचे जल जंगल आनी जमीन जी आसा हें सांबाळपा खातीर हो जो लढो जो आसा कळ्ळें न्ही हो लढो आसा तो म्हाका एक दोन प्रश्न विचारपाचे आनी दीस इज अबाउट द हिस्ट्री. आमी थोडो रिसर्च केलें तुमी जेन्ना म्हणटा की आपलो हावेस कांयच ना तेन्ना आमकां इंट्रस्ट कांयच ना म्हणून एक 10 वर्सां पयलींचे आमकां एक बातमेचे कटींग मेळ्ळें ते पळयलां आसतलें इट इज मेकिंग चिंबेल ट्रायबल्स वॉन्ट स्लायस ऑफ IT पार्क तातूंत तुमकां कोट केला आनी तुमी सांगला हांव नतो इट इज समथींग समवेअर कोण गुरुदास शिरोडकर म्हणून कळ्ळें न्ही गुरुदास शिरोडकर नॉट शिरोडकर म्हणलं गोविंद शिरोडकर न्ही ओके बट दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो. One of the tribal leaders had said, Gurudas Shirodkar said that SC and ST community are overwhelmed and ताणी मागला की डिमांड हॅज रिजन टू 1000 स्क्वेअर मिटर बाय ना म्हणजे आमकां ते प्लॉट करून 1000 स्क्वेअर मिटराचे आमकां प्लॉट थंय जाय आनी ते आमच्या ताब्यान दिवचे अशें म्हणून थंय डिमांड केल्ले. सो हे दीस इज आफ्टर IT पार्काक विरोध जालो ना IT पार्क 2018
खूप पयलीं तो इश्यू जो ओके आसा दिस इज आफ्टर ओपोजिंग 2011 proposal for setting up a health city सेल सिटी on the Kadamba plateau. ते कशें सो आशिल्लें हे कशें दीस कम्स टू हातून एक हें जाता की इन्फ्लुएन्स येता इंटरेस्ट इन्फ्लुएन्स तसो येता आसा तुमचो ना म्हणून ना ना ते जालें कशें सांगता तो कसो आसा इट वॉज सर्केस्टीक हें आशिल्लो तो स्टेटमेंट जो केलो त्या पोरान जो हेणी स्टेटमेंट केलो इट वॉज सर्केस्टीक वाय यू नो हां आमचो सरपंच जो आशिल्लो त्या वेळचो हां कळ्ळें न्ही हो कितें करतालो हो सदांच तेंच्या बरोबर आसतालो कोणाच्या बरोबर आसतालो गव्हर्मेंटाच्या बरोबर गव्हर्मेंटाचे जे कोण हें आसा तेंच्या बरोबर आसतालो हय अशें मरे आं तशें जाल्यार हांवें कर मरे ओके हांव तेंच सेम उलयतां तो उलयता तसोच अशें कर मरे आं तुमकां हें जर सगळें करपाचें आसा जाल्यार आमकां तो 1,000 काडून दी मरे जागो इट डजंट मीन दॅट कळ्ळें न्ही आमी तो डिमांड जो आसा पळय काय न्ही कशा प्रकारे पॉझिटिव्ह वे हितून घालूंक ना दॅट वॉज सर्केस्टीक टू द हें चंद्रकांत कुंकळेकाराक परत हांगा कोट केला ते म्हणटा की आय एम कन्फर्मिंग द डिमांड ऑफ रिकॉल ऑलमोस्ट 200 एप्लिकेशन्स कोणी दिवन एप्लिकेशन बाबा वर रिसिव्ड या फॉर द प्लॉट ऑफ लँड्स ना ते कशें आसा ते सगळें जे हें आसा पळय काय न्ही हो चंद्रकांत कुंकळकर पळय त्या वेळार सरपंच आसलो काय न्हू ही वॉज अ व्हेरी हे मनीस सामको हां कळ्ळें न्ही तो सामको म्हणजे इतको तो राजकारणी IT पार्काच्या टायमार सुद्दां तो ही वॉज नॉट विथ अस आय एम टेलिंग यू क्रूक म्हटल्यार तुमी गुड म्हणा ना ही वॉज अ क्रूक व्हेरी Crook क्रूक person. क्रूक पर्सन कळ्ळें न्हू सो आमचे ताणे हे दिले हय, ताणें हाज्या दिलें. नंतर तुमी कितें लोकांक सांगलें की दिस इज तें जालें न्ही मागीर आमी एक हें ना न्हू आमी हें केलें कंडेम केलें न्ही मागीर तें ते condemn केलें. हें तुमी आयच्या परिस्थितीन कळ्ळें न्ही आमी तुमकां सर्केस्टिकली तो उलयल्लो भुरगो कोण तो हो जो भुरगो जो आसा गुरुदास शिरोडकर म्हणटा तो ग्रामसभेन उलयल्लो इट वॉज स्पोकन इन ग्रामसभा कळ्ळें न्ही हे सगळें हांकां सगळ्यांक खबर आसा स्पीकिंग टू द गोवन गोवन चिंबेल तो मंच कोण vice उलयता president. तेका विचारता तेका खबर आसतना न्ही रिपोर्टर आसा काय कितें पूण तो सर्केस्टिकली कितें सांग पळय तो असो उलोवन गेलो वाय आय एम आस्किंग यू दिस की आतां हे जे एंटायर एजिटेशन आसा पळय हय. तेजे आय हॅव कम विथ सर्टन डॉक्युमेंट्स वेरीन वी आर डिस्कसिंग अबाउट दीस एजिटेशन अशें दिसता की इज इट ट्रू की फाल्यां जर तुमकां 1,000 स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट दिले जाल्यार एजिटेशन फाटी वतले किंवा दीस वॉज अ डिमांड हो प्रश्नूच ना कळ्ळें न्ही ते हें गेले पुर्तुगेज गेले ते उणे गेले कळ्ळें न्ही म्हणजे बट यू हॅव कंडेम दीस डिमांड कळ्ळें न्ही आय कंडेम कळ्ळें न्ही त्या वेळार जी पॉलिटिक्स जाली आमी जेन्ना ITक विरोध करताले तेन्ना हेच जे मनीस आसले कांय जाण कळ्ळें न्हू म्हणजे हेंच्यांनीच हें केलें प्रपोज केल्लें ते कित्याक फाल्यां दिल्या घेवचें नाशिल्लें पळय सांगता न्ही इवन अमित पालेकर जो आसलो काय न्हू IT जाय म्हणून IT जाय आमकां IT जाय आमी IT पार्क नाका म्हणटा देवटेच्यान आतां सद्या तो तुमच्याच बरोबर मागीर रियलायज जालो तो जे कितें आसा म्हजी चूक जाली म्हणून हें जाली ती आपल्याक फॅक्ट्स कांय खबर नाशिल्लो गांवचो फॅक्ट खबर नाशिल्लो ही एपोलायज कळ्ळें न्ही आयज सुद्दां तो म्हणटा आपली चूक जाली आतां फूल फ्लेज तो आमचे बरोबर आसा कळ्ळें न्ही तुमी माफ केलें तेका माफ केलं म्हणजे आनी कितें आसा जेका हें करप कळ्ळें न्ही तो जर म्हणटा कोणी मनीस चुकलें म्हजें जाल्यार ते माफी दिवप आमच्या हितून आसा न्ही कळ्ळें न्ही वेटलँडाच्या खातीर आय एम जस्ट लिटल कमिंग फर्दर तुमी काम केलें आनी यू वर्क विथ गोवा आय एम द बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन ऑफ दॅट वेटलँड वेटलँड आनी तुमी ते ऑल्सो finally बायोडायवर्सिटी तयार लेक वेटलँड करून घेतले हय पण हांगा आतां आमी म्हणजे आय एम जस्ट प्रोड्युसींग सम डॉक्युमेंट्स तातूंत कितें म्हणटा ते की दीस इज नॉट अ लेक तुमी जेन्ना म्हणटा की चिंबेल ही एंटायर गांव ह्या तळ्याच्या आजूबाजून हें जालो पूण हांगा जे वेटलँडा कडेन जे प्रपोजल गेले किंवा वेटलँडा खातीर जितले अभ्यास जालो तातूंत तो लेक म्हूण केन्नाच नाशिल्लो ती खंय चिऱ्याची खण आशिल्ली आनी चिऱ्याची खणीन उदक साठून साठून लेक जाले वॉट इज द ट्रूथ अबाउट दीस तुमी जे हें आसा न्हू तुमकां जे कोणी ते इन्फॉर्मेशन दिला खण आसा न्हू पाशाणी खण आसा तेजे सायडीकूच आसा फुडें आसा आनी लोकांचे हें कितें जाता ती लेक वचून म्हणून ट्युरिस्ट बी ती लेक म्हणून घातला तेंची चिंबलची आयलें लक्षांत न्ही चिंबलाची चिंबलाची लेक म्हणून कांय जाणांनी हेचेर आसा वेबसायटीचेर आनी कितेंचेर कितें कितें आपले पयशे जोडपा खातीर कितें करता सो हें जें तळें जें आसा पळय काय तयार लेक तेंच कित्याक बाब रोहन खंवटेन सुद्दां तें तळें खंय तर इट इज अ पॉन्ड बारीक असो स्टेटमेंट त्या वेळार तेणी केल्लो कळ्ळें न्ही जो चुकीचो आशिल्लो
पण अरे हे बाबा कोण नाही म्हणता तुम्ही लेट मी कम ऑन द रिकॉर्ड. ओके इफ जे नोटिफिकेशन आसा तयार लेखाचें वेटलँड म्हणून हय तातूंत कितकी एरिया दाखयता 54,000 स्क्वेअर मिटर सॉरी 51,000 स्क्वेअर मिटर म्हणून दाखयता. हय आयल्या लक्षांत न्ही हय. 51,000 जे ह्या आसा परीघ जेजो ह्या तळ्याचो आसा तो धाकटो अणको जाता जावंक शकना. पण ती खण आशिल्ली खरी खण ना तळेंच तें कोण मूर्ख हें करता अथवा जर तर तुमी कोणी हें आसा तो हांव सगळ्यान म्हणटा तो इज तो मूर्ख इतको मूर्ख 6 मीटर मोर डिपर देन वेटलँड अशें म्हणून थंय आसा म्हणजे ते खणटाल्यान थंयच्यान चिरे बी काडटाले. मूर्खपणाचें तो कोण आसा ताका म्हाज्या समोर हाडचो कळ्ळें न्ही. अरे बाबा जेन्ना वर्सभर पणजे जेन्ना 2009 दुश्काळ पडलो आख्ख्या पणजेक रायबंदरा फोंड्यो आनी सायडीक उदक मेळना जालें जे पोर्तुगीजांनी त्या टायमार केलें आयज हांकां ती कापास्ताद ना हें करपाक म्हणजे विजन ना. पोर्तुगेज गेले तरी 1909 उलयता 109 सांगता हांव. ओके, दुश्काळ पडलो उदकाचो हय. आख्खे पणजेक आसा काबो सुद्दां सगळ्याक गव्हर्नराच्या वयर हें सुद्दां आसलें पळय काय न्हू ते कोण रावताले तांकां सुद्दां उदक जें आसा ह्या चिंबला तळ्याचें पावलें. जिवनदायिनी आयज जे कोण आमचे ह्या आसा न्ही पणजेकार जे जाणटे आसा न्हू जेन्ना म्हाका केन्ना मेळटा ते सांगता सर म्हणटा तुमी सांगता तें सारकें खंय वचा पानवेली वचा आनी वचा कळ्ळें न्ही. रिसर्च जर जावपाक जाय तो असो जावपाक जाय असं न्ही खण आसली म्हणून कळ्ळें न्ही. खण नाशिल्ली ती खण न्हीच ती तळें नॅचरल लेक म्हणटात नॅचरल लेक कळ्ळें न्ही. आनी तेजे झरे जे आसा म्हणून आयज म्हणटा हांव आमी कितें उलयता तुमचो जो हायस्ट हेजी जी हें जी आसा लायन जी आसा पळय वॉटर जें मेळटा तें खंयसून मेळटा तें आयज हें केलां हायड्रोलिसान सोदून काडिल्लें आसा. आयलें लक्षांत सगळें सोदून काडलें आसा सायंटिफिकली आतां प्रूव करता आमी सगळें प्रूव करता कळ्ळें. आनी तेजो बफर झोन कळ्ळें न्ही फ्लो लायन कळ्ळें न्ही सुरवातीची 50 इनफ्लो मीटर buffer इनफ्लो आनी आउटफ्लो तेजो कितको आसा ही सगळी स्टडी आसा आमची. दोन इनफ्लो आसा खंय ताका अकॉर्डिंग टू तेज्या जास्त आसा बाबा. थंय तांणी दोन दाखयला गोवा बायोडायवर्सिटी दोन दाखयला. आय एम जस्ट टॉकिंग अबाउट डॉक्युमेंट हय बरोबर आयलक्षण बाबा कळ्ळें न्ही आयलक्षण ते दोनूच इनलेट्स आसात म्हणून ताका आमी आतां म्हणटात. कितें आसा फाल्यां जेन्ना हें करतले कळ्ळें न्ही आमी आमचो जो हायड्रोलॉजिस्ट आसा ताका आमी घेवन आमी स्टडी केल्ली आसा फक्त हेजेर रावूंक ना आमी कळ्ळें न्ही. You don't have faith in biodiversity board. No, no, तुम्ही म्हाका असा प्रश्न विचारता आसतना हेचेर वेटलँडाचेर हांव तुमकां विचारता सांगता तुमकां कळ्ळें न्ही. म्हाका फेथ ना म्हणजे कसो फेथ ना हांव अशें म्हणना फेथ ना अशें ना कारण तांणी दोनूच आउटलेट्स इनलेट दाखयला आनी तुमी म्हणटा चड आसा म्हणून. तुमकां हांव सांगता कशें तें वेटलँड हें जालें डिक्लेअर जालें. हय वेटलँडा मदीं आमकां कितें मेळटा एक्च्युअल जी एरिया जी आसा तळ्याची ती मेळ्ळी समथींग 51,000 स्क्वेअर मिटर आसा तितून हें सगळो परीघ आसा. आमकां 50 मीटर फ्रॉम द बँक ऑफ हें तळें जर आसा प्रत्येकाच्या हेतूंच्यान 50 मीटर आमकां कितें म्हणटा बफर झोन मेळ्ळो. जंय बफर झोन सोंपतलो तेज्या पासून मागीर झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स मिन्स वॉट की ह्या पाण्याचो प्रभाव जो आसा तो कितक्यो पर्यंत विस्तारलेलो आसा. कॅचमेंट ओके कॅचमेंट जालो मागीर ताका हें आसा कितें म्हणटा एक्युफायर आसा इनलेट्स कळ्ळें न्ही. आतां जाता कशें सांग पळय हें आमचें वेटलँड जालें आमकां आजून तेजें परिसीमन करून दिवंक ना. परिसीमन म्हणजे कितें मोजून दिवंक ना हें घालून दिवंक ना कळ्ळें न्ही. बाबा हांगासून तळ्या पासून हांगासर पर्यंत तुजी आमची बफर झोन आसा ही इतकी एरिया ही तेजें मार्कींग. मागीर तेज्यान फुडें झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स सुरू जाता तो खंयसून खंय जाता ओके हांगासर हें सोंपलो तेजे पुढे इतको पर्यंत आयलो हें आमकां मोजमापन करून केला खंय ताजी NIOन. आतां कशें आसा बरोबर आयलें तुमी आतां NIOन कितें केलें सांग पळय 2 रिपोर्ट केले. पयलो रिपोर्ट जातलो तुम्ही नाका म्हटलं तो आय डोंट एग्री म्हटलं मागीर दुसरो करपा लायलो ना आमी सांगला म्हणून न्ही करेक्ट न्ही आयज तेणी म्हाका तेजें स्पश्टीकरण दिलें आयज दिलें बिकॉज हांव सदोदीत तेजेर कावंटर करता म्हणून. कित्या खातीर सुरवातीचें जें आशिल्लें पळय काय न्ही तें बरोबर आशिल्लें
34.4 हेक्टर म्हणजे जवळ 3.5 लाख सुमार एरिया आसा ती येतली आमकां. दुसरो जो हें केलो तेंच्यांनी एनआयओन रिपोर्ट जो हें केलो तातूंत 2.63 फरक कळ्ळो तुमकां आतां. कॅचमेंट एरिया सगळो त्यांनी हें आसा तो हें आलो इन्फ्लुएन्स म्हणजे झोन ऑफ जवळ 80-85 हजार स्क्वेअर मिटराचो आमकां डेफिसीट येयलो. खंयचो खरो धरपाचो आमी म्हळ्यार आयज तांकां विचारलें हांवें म्हणजे हांव सदां उलयत आसा मागीर म्हाका तेणी जस्टिफिकेशन अशें दिलें. सर म्हणपाक लागलो 3,50,000 तो पळय आसा पळय काय न्ही तो म्हणपाक लागलो आमी हो भाग ग्रामीण विलेज तो पॅरामिटर घेतलो आनी दुसरो जो पॅरामिटर आसा तो म्हणपाक लागलो अर्बन आनी अर्बन हितून म्हणपाक लागलो ही जागा म्हणपाक लागलो कमी जाली म्हणपाक लागलो. ओके आतां म्हणलें बरें आयज इतकें दिसलें कित्याक आन्सर दिवंक ना म्हाका हें म्हणून आतां पयर जेन्ना आमी सीएमाक मेळ्ळे सीएमा कडेन आमी आतां तुमी विचारला त्या प्रमाणे दोनूय रिपोर्ट जे आसा आमी तेजे समोर दवरले. हो डिफरन्स आसा. वाय दीस इज द डिफरन्स उत्तर दिवपाक शकले ना. तशें जाल्यार म्हणपाक आमी हें करुया म्हणून परत हें करुया. यू इज नॉट एन एक्सपर्ट न्ही. यू स्पोक टू एक्सपर्ट आनी ते म्हणटा की जो सेकंड रिपोर्ट आसा पळय न्ही जी कमी दाखयता इट इज वॅलीड बिकॉज तुमी अर्बन एरियेन पडटा अशें. आमी अर्बन एरियान पडना. आमी ते आयज सांगलें तांकां. तुमी म्हटलें म्हाका विचारलें कोण एज अ वेटलँडाचो चेअरमॅन म्हाका विचारलें सगळ्यो गोश्टी करतना विचारूं ना. एज अ बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन म्हूण म्हाका विचारलें तुमी हें सगळें करतना विचारूं ना. ओके सो म्हटलें हें कशें आतां म्हणून आमी आतां कितें केलें सांगलें की करुया म्हणून. आनी आयज तुमचो पयलो प्रश्न आयजचो पयलो प्रश्न जो पळय तुमचो पळय आसा पळय न्हू आयज जे पळय हें करपाक गेले सर्वे तातूंत तेंच्यांनी आमकां जें लेटर धाडलें तें 40/1 हेचो सर्वे करतले म्हणून. सो आमकां तें म्हणलें मान्य ना. कित्याक मान्य ना जर तर आमकां सगळे आमचो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जर सगळो जर आनी सगळें जर पळोवपाचें आसा इन टोटो कळ्ळें न्ही टोटलिटीन म्हटल्यार सगळ्या हेचो म्हटल्यार परतून हें जावपाक जाय म्हटलें आनी सेम इज टू बी रिनोटिफाय जो आतां वेटलँड नोटिफाय केला पळय काय न्हू तें करेक्शन करून म्हटलें तुमी परतून म्हटलें रिनोटिफाय करपाक जाय. परत एनआयओन स्टडी करची पडली कंप्लीट स्टडी करची पडली. तिसरो रिपोर्ट जातलो आतां. तिसरो रिपोर्ट जावं पूण तातूंत कशें आसतलें आमचे हायड्रोलॉजिस्ट आमचो जो हें आसा आमचे सायंटिस्ट आसा आमी हें केल्ले तेंचे बरोबर जें कितें जातलें कोण सायंटिस्ट आसतले आसा आमी एक आमचो हें आसा हायड्रोलॉजिस्ट स्मितेश म्हणून आनी एक हें आसा रिसर्चर आसा ज्याचेर तुमचो विश्वास आसा. आमचो विश्वास आसा. दोगांनी जर मेळून गेले कितें मागीर ताका प्रश्नूच ना न्ही. सरकाराच्या हेजेर विश्वास ना तुमकां ना. आतां जे तरेन तेंच्यांनी नकलामी केला ही नकलामी म्हणटा हांव कोणाच्या हितून तुमी हें केलें जेन्ना आमी गांव विलेज आमची अरे तुमी सांगना आमकां आयज तूं म्हाका सांगता आयज जेन्ना तें आयलां तेन्ना म्हाका सांगता सर हेज्या खातीर असो डिफरन्स जालो म्हणून अर्बन हें म्हणून कावंट केलें आनी मागीर आसा ते तुमी आतां सांगता ते हितून हें आसा ते वेगळो आसलो म्हणून सुरवातीचो. सर म्हाका एक प्रश्न विचारपाक जस्ट कीप असायड दिस कॉन्ट्रोवर्सी फॉर 2 minutes. ते एंटायर प्लॅटो पळयत जाल्यार जे तरेच्यो बिल्डिंगो आयल्यो पळय न्ही तातूंत तुमी विलेज म्हणून खंयच्या पण आतां तुमकां नांव घेना बिल्डरांचें बट जे तरेन बिल्डिंगो येता जे तरेन आतां कदंबा फन्सा फाटल्यानूच जी बिल्डींग आसा पळय न्ही ते कितले ड्वेलिंग्स आयले कितले आयले आनी दे आर ऑल्सो नेक्स्ट टू तयार लेक इफ यू गो टू सी ताजेर कित्याक तुमी तेन्ना बोवाळ कितें प्रॉब्लेम कसो आसा जाणा तूं मनीस न्हिदलेलो आसता कळ्ळें न्ही आनी तो जेन्ना जागो जाता ते पळयल्या नंतर जेन्ना जाग येता ताका खंयच्या हेची ही बिकम स्टन कितें कांय विचित्र पळोवपाक लागल्या नंतर हांव परतून बाब रोहन कवठो जो आसा तुमी आतां प्रश्न केला तोच प्रश्न तो करता. जनरली नाही सांगता म्हणून आमी तुमकां पयलींच सांगलें आख्खो टोटल जो चिमलचो जो पठार जो आसा तो वयर तुमी पळयता पळय काय न्ही कोणाचो रे बाबा कोण हें करतालो आमचे विलेजीक कितें म्हूण वळखताले
कुकुंबर विलेज गोंयान खंयच त्या पठाराचेर आमी चिंबलकार ज्यो पळय हे पिकयताले पळय काय न्हू सगळे हो प्रोड्यूस कुकुंबर आनी कोण पिकयना पिकपीचे पिकमी हितून वताल्यो म्हापशां वताल्यो पणजे वताल्यो मागीर हेज्या मार्केटान वताल्यो बाणस्तारी वताल्यो टेम्पो त्या सिजनाक हें हांव तुमकां कित्या खातीर सांगता तुमी आजचो सिनारियो पळोवन कळ्ळें न्ही अरे बाबा म्हाका आतां हें येता म्हजें काळीज भरून येता कळ्ळें न्ही जेन्ना हो युनिटी मॉल येवपाचो जालो अशें म्हणून जेन्ना एनावन्समेंट जालो कॅबिनेटान त्याच वेळार आमची ग्रामसभा आसली ग्रामसभेन आमी विरोध केलो ना म्हटलें जसो IT पार्काक आमचो विरोध आसा तसो ह्या युनिटी मॉलाकूय आमचो विरोध आसा आनी लगेच हांवें आमच्या एक जो MLA जो आसलो रुदोल्फो फेर्नांडीसाक डॉक्टराची म्हणलें तुमी हें घेया म्हटलें अपॉयंटमेंट घेया म्हटलें CMची तुम्ही काय इंटरव्यून तांकां फ्रेंड म्हटलं आपलो म्हाजो कशें आसात म्हज्या आनी दोतोराचें जें हें आसा पळय काय न्हू संबंध जे आसा काय न्ही हां सांगता तुमकां नोबडी विल नो हांव 20 वर्सां मराठी अकॅडमीन काम केलें कळ्ळें न्ही आनी दोतोर जो आसा सगळी मराठी संस्कार केंद्र हांव पळयतालो म्हाज्या अंडर आसली मराठी गांवांनी आसली ती त्या वेळार 60 संस्कार केंद्र तेन्ना कुटुंबीचें संस्कार केंद्र आसलें आनी दोतोर तेजो अध्यक्ष आसलो सो वर्साक आमी तेन्ना 15,000 सँक्शन करताले आयलें लक्षांत म्हाजी आनी दोतोराची खूब बरी मैत्री पण झाडाक दोतोराचो फोटो ना लावना दिसता ना तुम्ही लावना ते सोडा Friend म्हणून. फ्रेंड अशें करू नाका I don't know. डोंट You are claiming him as a friend. आणि झाडाक ताजो फोटो दिसली पडून ना अशें तुमी हें आसा न्हू ही एक्टिविटी जी कोण आसा पळय न्हू गोविंद शिरोडकर करिना ती कळ्ळें न्ही गोविंद शिरोडकर करिना जे कोण हें आसा लोक जे आसा तेंच्यो भावना सरपंच म्हणसर फोटो आसा सरपंचाचो आसा मागीर रुदोल्फाचो आसा कळ्ळें न्ही IT मिनिस्टर आयजाचो IT मिनिस्टराचो आसा पूण दोतोराचो लावना ते तेंचो हें न्हू कळ्ळें न्ही फेथ आसा अजून कितें आमकां न्याय दितलो म्हणून फेथ आसा सो तुमकां सीएमान फेथ आसा सेमान फेथ आसा न्ही सो एकूच म्हणजे प्रश्न तुम्ही उत्तर दिवना लेट अस कीप असाइड दिस अगेन वेदर रोहन खंवटे has asked this question or anyone has asked this question forget it I am also asking the same question की हे जे वयर बिल्डिंगो आयल्या भितर चिमलाकाराक एकट्याक तरी परवडटा तुमचे वयर फ्लॅट घेवपाक जाल्यार सांग ना अजिबात परवडना कळ्ळें पळय तुमच्याच गांवांत ज्यो ना कोणाक परवडना म्हणजे जाला कशें हांव तुमकां ते हेजेर तुमकां हें करता आनी हांव परत होच स्टेटमेंट हांवें कॅरी केल्लो आसा बाब रोहन खंवटो जो आसा आमचो मिनिस्टर हो उच्च शिक्षीत अरे बाबा जेन्ना ते थंय उबे रावले न्ही बिल्डिंगे रावल्यो हेचे तुमी ते रिस्पॉन्स तुमी अशें कोण कांय कित्याक करूंक ना ते नांवाज उठोवंक ना हे आमच्या सारक्या ते पूण तुमचे नाही आमच्या ट्रायबलांक विचारता तुमी न्ही पूण जागे तुमचे आशिल्ले न्ही कळ्ळें न्ही आमचे जागे खंयचे भाटकार वेगळे न्ही NOCs बी तुमचे कळ्ळें न्ही तो जो कितें उलयता पळय काय न्ही म्हाजो मागीर कितें आतां सांगता जे तरेन तेंची विद्वत्ता आसा आनी हें आसा तेजें पोजिशन आसा न्हू इतक्या खालच्या पातळीचेर येवन उलोवपाक लागलो न्ही म्हाजो मागीर संयम आसा न्ही तो तुट्टा कसो सांग पळया म्हणजे कशें बाब रोहन खंवटो असो सांगता अरे ते 10 जाण मॉलेस्टेशन करून गेले मरे आनी आयज हांव हांगासर ह्या जागेचेर हांव मॉलेस्टेशन करपाक येयल्लो आसा तुमी म्हाका कित्याक विचारता त्या 10 जाणांक तुमी विचारूंक ना मरे कळ्ळें न्ही असले तरेचो जो पळय हें आसा पळय काय न्हू हे हेंच्या एका सोबना हांवें अशें 10 फावटी हेका सांगलें कीप असाइड रोहन खंवटे म्हाका यू क्लॅरिफाय ओके अपोजिशन की हांगा जेन्ना प्रायव्हेट बिल्डिंग्स जाल्यो आय एम कीपिंग असाइड बरोबर तेन्ना ट्रायबलांचे NOC बी घेवन आशिल्ल्यो ना कोणाचे घेवंक ना कोणाक काय खबरच अरे बाबा पळय IT टायमार आमचे कडेन येवंक ना वॉट डज दीस पंचायत एक्ट से जेन्ना तुमी असले प्रोपोजल हाडटा तेन्ना पयलीं कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवप आसता ग्रामसभेन ते हें करून लोकांक विश्वासान घेवंक आसता विचार न्ही आमच्या मिनिस्टराक जेन्ना हो हें हाडलो तुमी पयलीं मुर्डी म्हणून येयलो हांगासर मेरशे बी तेवटेंच्यान ते कितें तरी ती मडी हें आसा जागा आसा आनी कितें आसा तूं हें काडलो आनी काडून तूं सांगता चल थंय या म्हणून खंय चिमला या म्हणून पठाराचेर तो सांगपाचें कशें आसा सांग पळय की हो जो हें आसा पळय काय न्ही कळ्ळें सो आमचें म्हणणें कशें आसलें की तुमी परतून म्हणजे तुमकां उल्लेख दिता आतां हांव जेन्ना एका रुदोल्फाक घेवन हेजे कडेन गेलो CMा कडेन घेवन गेलो आमचे गांवचे लोक आशिल्ले हांव आशिल्लो आनी असो रुदोल्फ बसला आमचे माननीय CM सर अशे बसलेले आसा आमी CM सराक सरळ सांगलें
ते म्हणपाक लागले म्हाका 300 नोकऱ्यो सुमार मेळटल्यो म्हणपाक लागलो तुमकां आनी कितें कळ्ळें न्ही. पळय म्हटलें डॉक्टर हांगासर हे लोक जे आयिल्ले आसा तांकां विचारता तांकां नोकऱ्यो जाय काय तेंचें तळें जाय कळ्ळें न्ही तांकां विचार. सो आमकां म्हटलें तुमच्या हेची अभिलाशा ना. तळ्याचेर इम्पॅक्ट म्हणटा पळय आनी दॅट इज लायक ताजेरूय आसा. आय मायट लूक लायक अ गव्हर्मेंट दीस थिंग बट एट दॅट कॉस्ट ऑफ बींग कॉल्ड एनीथींग हांव तुमकां हें करता. कारण हांगा जो हांवें तांचो प्रोजेक्ट रिपोर्ट पळयला पळय न्ही तेतून ते म्हणटा की ताका बेस्ट प्रोजेक्ट वील हॅव एक मिनीट आं हांगा आसा म्हजे कडेन GTDCन जे बरोवन दिल्लें तें आसा की तांचे कडेन रिसायकलिंग ऑफ वॉटर वील बी डन टू द एक्सटेंट ऑफ 55 KLD एज अगेन्स्ट डिमांड ऑफ 73 KLD. ते म्हणटा STP प्लांट घालतले आमी. आय एम सेयींग दीस बिकॉज यू कॅन कावंटर ऑल दीस थिंग्स. हे प्रोजेक्ट आय एम शुअर तुमी हे प्रोजेक्ट प्रपोजल पळयला आसतलें. ते म्हणटा की हांगचे एकूय उदका थेंब ते तळ्यान वचचे ना. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दीस? कितें आसा जाणा हांव शेतकाराचो पोर म्हणटा कळ्ळें न्ही. आमची शेतकाऱ्यांची जी हें आसा न्हू आमची टॅक्नोलॉजी आमची हें आसा आमी सदां कितें म्हणटा हें जर वयर उरलें एका वयर हांगासर कितें आसा पळय काय न्हू आनी हांव फावंडेशन सकयल घालपाक लागलो. हय बरोबर उदक खंय येतलें सकयल येतलें आपोआप बरोबर काय न्ही. सगळ्यात आपलो सकयलो जो हें आसा फ्लो आसा तो आउटफ्लो आसता तो तसो आसता. आतां हेंचो जो हें आसा हो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही प्रोजेक्ट कसो आसा हो जो ही लँड जी आसा आमची वयली तो पठार तो आसा तो असो स्लोपी आसा. जंय तेंचो तो हें सोंपता 20-25 हजार स्क्वेअर मिटरांचो जो प्लॉट तेंचो सोंपता थंयसरूच कितें आसा तळ्याचो व्हाळ आसा. इलेक्शन आतां ते दिसा डॉक्टरान आमचे कडेन म्हाका हें करतना सांगलें कितें आमकां चड कांय नाका प्रशासन स्तंभाक 25,000 आनी एका 25,000 50,000 आतां 40,000 जालें 40,000 जर कळ्ळें न्ही. तर म्हाका एक सांगा म्हटलें जेन्ना पावस पडटलो तुमी कॉन्क्रिटायजेशन करतले बरोबर 40,000 स्क्वेअर मिटर कॉन्क्रिटायजेशन करतले. पावस पडल्या नंतर ते उदक जिरपतलें जमनीन ना जिरपचें नाही सांगता सायन्स सिंपल जर तर जिरपचें ना आनी तुमचें कंडिशन कितें आसा की आमी बफर झोनाच्या भायर करता सगळें भायर जर किलोमिटराचेर भायर आसा हय अशें म्हणटा. म्हाका एक सांगा हे पावसाचें उदक जें आसा जेन्ना तें जिरपता जो सुरवातीक तुमी वॉटर कॅचमेंट आनी हें बी सगळो हें केलो हो उदकाचो फ्लो जो आसा पळय काय न्ही तो त्या तळ्या कडेन वता. कळ्ळें न्ही तळ्या कडेन वता म्हणजे तेजो कितें एक्युफायर जे तेजें जें आसा काय न्हू हें पावसाचें उदक जें आसा तें स्वता आपल्या भितर एक्टिवेट जाता. आतां 17 मजली बिल्डींग बांदली ती कितके फ्लोर भितर वतली. त्याच बरोबर आतां हे जे तुमकां पळय रिपोर्ट दिला पळय काय न्ही तुमकां सांगता न्ही आमी जेन्ना RTI मागलें काय न्हू तेन्ना फक्त आमकां 4 मजली जातली म्हणून सांगलें. लक्षांत घ्या 4च मजली दाखयता ते. आतां काल जो आमी हें घेतला पळय काय न्ही तेतून कालच्या हेतून जेन्ना तेंच्यांनी लायसन मागलें त्या वेळार थंय 9 फ्लोर जाता. लक्षांत घे आतां कळ्ळें न्हू. आनी थंय फक्त अशें धरा 40 जाणांक हें दिवपाचें आसा. वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कळ्ळें न्हू. असं धरुया की हो जो ब्लॉक जो आसा एका स्टेटीक दिलो अशे 40 ब्लॉक करपाक जाय. सफायज विथ 1 फ्लोर जे तरेन तेंचो हें आसा बाकीचे आसा तुमी सगळे तुजे कमर्शियल हें करपा खातीर हें कोणा खातीर. ना आय एम जस्ट तुमी दोन एक आसा पळय न्ही म्हणजे आय एम जस्ट स्पीकिंग गव्हर्मेंट रेकॉर्ड. हय 4.8 lakh स्क्वेअर मिटराची एरियेन 40,000 इज वॉट दे आर कंस्ट्रक्टिंग. दॅट मीन्स 10% दे आर कंस्ट्रक्टिंग. दे आर ऑल्सो अश्युअरिंग की तुमगे जे एक्वाफायर्स आसा पळय वॉटर इनलेट्स आसा इट वील नॉट बी डिस्टर्ब दॅट वील कंटिन्यू. थर्ड इज देअर कंटेन्शन इज दॅट वो इज टुवर्ड्स दी हायवे अँड इट इज ऑलमोस्ट हाफ किलोमीटर. दे आर शोईंग अराउंड 500 meters अवे फ्रॉम दी बफर झोन. कळ्ळें.
सो गोईंग बाय दॅट थिंग जे तुमचे भिरांत आसा की ते बांदले जाल्यार तयार लेखाक प्रॉब्लेम जातलो म्हणून इट इज काउंटर्ड अशें दिसना तुमकां? हे तेंचें उत्तर हांवें कशें दिलां सांग पळय. सॉरी, म्हणजे सगळ्या गोष्टीचेर थंय विजिलन्स आसता. एक म्हणजे जशें IT पार्का खातीर हेंच्यांनी इलिगल सगळें हें करून कायदो आपल्या हातान घेवन गव्हर्मेंट म्हणजे आमी कितेंय करूंक शकता. गव्हर्मेंटाक आमकां जशे रूल लागता तशें सगळी परमिशनां हांकांय लागता, गव्हर्मेंटाकूय लागता. ते कांयच करूंक शकना. गव्हर्मेंट आसलो म्हणून तूं सगळें कितें तुका सगळ्यो NOC माफ आनी तसलें कांय जायना. हय, परमिशन जेन्ना तेंच्यांनी सुरवातीक थंय झाडां कापपाक सुरवात केली कसलें परमिशन न घेता हय युनिटी मॉला खातीर, त्या वेळार बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन म्हणून हांवें तेंचेर कंप्लेन लॉन्च केली फॉरेस्टाक. अशें चल्लेलें आसा, कळ्ळें न्ही. लायसन घेता आसतना घेना आसतना तेंकां हें केलें म्हणून. ते अजून तेंच्यांनी हें कांय करूंक ना, ती गजाल वेगळी. दुसरें हे केन्ना ते वीच इन द लास्ट इयर इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर सांगता तुमकां. नोव्हेंबर 25. नोव्हेंबर 24 कळ्ळें न्ही. नोव्हेंबराचे 25 गेलो न्ही. आमी सद्या 26 आसा. आमी 26 तुम्ही कंप्लेन केली ती 25 के तेच्या पयलीं? ना, 24च्या हितून 1 वर्स पयलीं तेच्या. 1 वर्स पयलीं. सो तांकां हांवें विचारलें, बाबा अभी तो ते कोण हिंदी उलोवपी आसले, अभी तो अभी यहाँ कंस्ट्रक्शन करने वाले, बाबा आपने सॉइल टेस्टिंग वगैरह किया क्या? नहीं, ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, हम चाहे हमको चाहे तब कर सकते हैं हम. म्हटलं अच्छी बात आहे, म्हटलं करू म्हटलं. म्हटलं हांवें मागीर ते वेटलँडा कडेन कंप्लेन फायल केली. अशें आसा ते कांयच हें न करता तुमी तांकां हें कशें दिलें काय म्हणून परमिशन केलें. म्हाका विचारलें तुमी, आय एम द कस्टोडियन ऑफ दॅट हें वेटलँड, म्हाका विचारूंक ना. पंचायतीक तुमी कांय सांगूना बाबा ते युनिटी मॉल हाडटा म्हणून. खबरूच ना अजून पर्यंत. जे फक्त आतां लायसन जाला तेन्ना मागीर कितें तो कंट्रोवर्सी जाली ती. ओके, तांणी रिफ्यूज केलें लायसन. नाही सांगता तुमकां. आतां म्हाका एक सांगा, मागीर हांवें तांकां प्रश्न विचारल्या नंतर एक 7-8 दिसांनी हांव थंय गेलो. पळय जाल्यार ते ड्रील करता सॉइल टेस्टिंग करपा खातीर. त्यांच्या हायड्रोलॉजिस्टाक विचारलें हांवें, बाबा क्या रे हो गया तुम्हारा काम? सर क्या बताऊँ आपको, अभी जो ये गेट है ना यहाँ पे दाखवलं तेणी म्हाका, होल मारला तो, कळ्ळें न्ही, ड्रिल केला तो, 6 मीटर पर पाणी मिला म्हणपाक लागलो. म्हणजे हे जे पळय क्लेम करता पळय काय न्ही, हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स पडना म्हणून त्या सारको प्रमुख ठिकाणी थंयसर हो जो प्रकल्प येता युनिटी मॉलाचो, थंयसर 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें. आनी पयर सुद्दां हांवें डॉक्टराक सांगलें, सीएमान सांगलें, डॉक्टर हें तुमकां तुमच्या हेणी सांगलें काय म्हटलें हेंच्यांनी की अशें अशें आसा म्हणून तें सांगूंक ना म्हटलें. आनी म्हाका एक सांग म्हटलें, तुमी जे कायदे फक्त ते आमकां म्हटलें सामान्य लोकांक कायदे, तुमचे आतां हे ऑफिसर म्हटलें सगळे, कळ्ळें न्ही, कसले तरेचे परमिशनां घेना, कांय ना घेना, आनी तुमी म्हटलें हें करता म्हटलें बिनधास्तपणां. तुम्ही सांगला त्या प्रमाणे त्या पठारार जर थंय 6 मिटराचेर उदक मेळटा, इट इज कम इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. सो बाकीचे बिल्डिंग आय थिंक इट शूड स्टॉप. ते आतां म्हाका इट इज हें कितें म्हणटा टेक अवे फॉर हें गव्हर्मेंट. आणि टू एक्ट ऑन दॅट. हांव कित्याक विचारता, आय कांट नेम दॅट बिल्डर, त्या बिल्डरान तेणी सीएमान हें घेतला, सॉरी सीएमान न्ही, आमच्या मिनिस्टरान नांवां घेतला. तुमी सांगता ती कळ्ळी तो ते खंय ऑलरेडी परमिशन मेळ्ळा बिल्डर. मागीर हे कोण परमिशन दिता? यू शूड आस्क फॉर युअर डिपार्टमेंट, नॉट अस. एज्युकेशन should be more wider अशें दिसना तुमकां? नॉट जस्ट अबाउट डेफिनेटली इवन प्रायव्हेट आसा तांकांय बाबा नाका हो पठार आमचो वाचून दवरा अरे म्हणून. शेवटी नो मोर कंस्ट्रक्शन ऑन. जालेत न्हू, हे कोणी कॉल घेवपाचो, आमी घेवपाचो. तुम्ही एजिटेशन केला न्ही, आमी आतां कळ्ळें, आतां एक कितें आसा, सगळो सेन्सिटीव कित्याक जाल्लें आसा. वी वेंट इन डीप. हेचे भितर सामकें आमी मुरले. आतां सादो असो आमचो काश्टी मारून भोंवपी सुद्दां आमचो जो आतां ट्रायबल थंय बसता न्हू, ताका सुद्दां हे जे हेंकां कळना न्हू, आमच्या व्हडल्या हेंकां कळ्ळें न्हू, तें ज्ञान आतां आमकां मेळ्ळें, कळ्ळें न्ही. म्हणून म्हणटा आमी, आमकां जे ह्या आसा न्ही हांगासर, आमचो कांय स्वताचो आतां स्वार्थ ना. ते कितें 15 कितें बी हें बी आसा न्हू, कळ्ळें न्ही. 10 वर्सां पयलीं कोणी कितें घातलेलें ते पेपरान आनी कितें आसा न्हू, तेजेर आमकां हें करपाचें ना.
पुढे माझी एक आन्सर दिया आय कम विथ दिस डॉक्युमेंट की 4 लाख 4.8 लाख स्क्वेअर मिटरातले 10% जर हे जाले यू बिलीव की एंटायर एका प्रॉब्लेम जातलो म्हणून कशें आसा न्हू म्हजें म्हणणं कितें म्हणजे आमच्या सारके जे कोणी आसा सगळे आज तुमी हें करता तुमी डिबेटी करता आनी कितें करता आयज जो युनिटी मॉलाचो विशय जाल्या बरोबर सगळ्याचो कन्सेन्सस एकूच जाल्लो आसा बाबा इतकें जर तो सगळें तो इतको सारको इको सेन्सिटीव जर तो जोन जर आसा जर जायत सरकाराक कित्या खातीर फक्त थंयच कित्या खातीर हें करपाक जाय त्या जागेर हां तुमचे कडेन खूब हें आसा जागा आसा थंय तुमी शिफ्ट करिना हां आतां काल आमी डॉक्टराक मेळून आयल्या नंतर तेणी एक वेगळो स्टेटमेंट केलो कितें म्हणून कित्याक हांव तांकां तेजेर टार्गेट करीत आसलो कॉन्क्रिटाचेर कळ्ळें न्हू तेणी कितें केलें आतां सांगलो स्टेटमेंट असो केलो की ना तें आतां स्टीलचें हें आसा मॉड्युल्स बी हाडून तेजेर आमी ते सगळे उबे करतले कळ्ळें न्ही अरे बाबा ते तुमी आनी खंयी करूंक शकता न्हू ह्याच जागेचेर आतां तुमकां कित्या खातीर हें जावपाक जाय हट्ट धरपाक जाय इट इज एक्वायर्ड बरें ते फाल्यां जर गव्हर्मेंट कांयच करिना थंय सपोज अरे आमचे कडेन केदे व्हडले प्लान आसा कितें प्लॅन आसा तुमचे कडेन आमचे कडेन आमी जे पळय आतां हें केल्लें आसा पळय काय न्हू प्लॅन कशें आसा आमी थंय बायोडायवर्सिटी पार्क करपाक सोदता बटरफ्लाय पार्क आसा मागीर बाकी थंय बाबा हेचीं जीं जनावरां आसा तांकां कशे तरेन आमी थंय हें करतले कळ्ळें न्ही इतले दीस तुमी ओगी कित्याक रावले जेन्ना वगीक हेल्थ हे जाल्ले हब जाले तेन्ना तुमी हें करून आयटी पार्क प्रत्येक गोष्टीक जे आसा न्हू आतां पळय जेन्ना वेटलँड जालें वेटलँडाक हो सगळो डेवलपमेंट करपा खातीर कोण हें करता आमकां तेंच्यांनी हें करपाक जाय फायनान्स करपाक जाय कोणी वेटलँडान करपाक जाय कळ्ळें न्ही सो तें आजून आमकां पावूंक ना कळ्ळें न्ही कांय पावूंक ना सो तुमकां आनी सांगपाचें हें ना कशें जाता हांवें फाटीं एक स्टेटमेंट केल्लो कितें केल्लो हो हांवें उद्वेगान केलो कित्याक जेन्ना हेणी म्हटलें मेंबर सेक्रेटरीन म्हटलें वेटलँडाच्या की आमी बफर झोन आसा तेच्या पलीकडे आमी वचूंक शकना म्हणून बफर झोना पर्यंत आमचे अधिकार सीमीत आसा कोणाचे बोर्डाचे वेटलँड बोर्डाचे असो जेन्ना तेणी स्टेटमेंट केलो म्हाज्या हेका तेणी हांवें जी कंप्लेन केली ताका उत्तर दिलें तेणी म्हाका तें तेंच्यांनी दिल्लें उत्तर म्हाका आन्सर केल्लें हे जे ऑफिसर जे आसा पळय काय न्हू GTDCचे अथवा तेंचे वकील आनी हे ते सगळे तेणी तो स्टेटमेंट केल्लो स्टेटमेंट कितें वेटलँडान आमकां NOC दिली कन्स्ट्रक्शन करपाक अशें कॅरी केलें आनी सांगता तुमकां आनी वेटलँड एक्टान वेटलँड रुल्सान खंयच हांगासर बाबा थंय वेटलँडाक कितें दिवचें म्हणून वेटलँडा मदीं कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी करपाक लायसन्स दिवचें परमिशन दिवचें अशें खंयच म्हटलेलें ना वेटलँड ऑथॉरिटीन कितें केलां सांगता तुमकां तुमचेच रिफरन्स आतां तुमी सांगता ते वेटलँड ऑथॉरिटीन लेटर डेटेड 24/10/25 proposed project falls beyond 50 meters buffer zone and zone of influence of नी buffer zone and zone of influence of notified Toyar wetland area म्हणून they have given a this thing की this is yeah म्हणून सो हाचेर कशें आसा हांव परमिशनूच जालें न्ही तें परमिशन जालें आतां तेणी मागीर हें केलें कळ्ळें न्ही ते दिसा जेन्ना आमचे जे सगळे ग्रूप जो आसा पळय काय न्हू हेचो सांगता आमचो पियर्स ग्रूप म्हणून आसा हेचो BMCचो वेगवेगळ्या BMCचो ताचेर तेणी सांगलें हेणी कोण मेंबर सेक्रेटरी आसा तेणी एक्सेप्ट केलें दॅट लेटर इज नॉट NOC म्हणून सांगली तेणी कोणी सांगली सरमुकादमान स्वता सांगला दॅट इज नॉट NOC म्हणून कळ्ळें न्ही कित्याक NOC दिवपाचो आमकां प्रश्नूच येना आमच्या एक्टान आमकां ते अधिकारूच दिल्ले ना म्हणून कळ्ळें न्ही सो दे कॅनॉट गिव NOC नो बाबा नो सो दे कॅनॉट स्टॉप ऑल्सो प्रोजेक्ट अंटील अनलेस इट इज 50 meters ऑफ तो कसो आसा तेंच्यांनी म्हणून हांवें कितें म्हटलें सांगता हे पळय हे ऑल इंडिया हे जो आसा पळय काय न्ही ते रूल म्हणून हांवें तेन्नाच तांकां सांगिल्लें सर म्हणून तुमी जो 50 मीटर हेचो बफर झोन जो पळय हें दाखयलो पळय काय न्ही कळ्ळें न्हू तो ते सायडींच्यान नॉर्थाक तांकां उपकारता तेंचे सगळे फ्लॅट आसता कळ्ळें न्हू पण हांगासर आमची जी हें आसा पळय काय न्हू वेटलँडां आसा काय न्हू आमच्या एका तशें हें आसा दोंगर आसा दोंगराचें हें आसा आनी त्या प्रमाणे आतां बोंडवाल लेक तुमी जाणा न्ही बोंडवाल लेक केदी व्हडली आसा आमच्या पेक्षा कितकीशी 3 पटींनी व्हडली आसा ती आं ताका फक्त 50 मीटर बफर झोन
सो तुम्ही म्हटलें कितें करपाक जाय, जशे कांय गोश्टी एरिया स्पेसिफीक आसता तश्यो हांगासर सुद्दां जो एरिया स्पेसिफीक ताचो हें जातलो, डिफर जातलो बफर झोन, कळ्ळें न्हू. हें प्रोटेक्शन तुमी घेवपाक जाय न्ही. हें कोण उलयतलो? ओके, एक प्रश्न विचारल्या कडेन तुमकां राग येतलो? ना, म्हाका राग बी येना, म्हाका राग येना. तुमचं टायमिंग ऑफ एजिटेशन आसा मेनी तो हय. इट हॅपन आफ्टर जिल्हा पंचायत इलेक्शन इफ आय एम नॉट नो, वेन इट स्टार्टेड तुम्ही जे आसा काय न्ही, तुमचो चुकीचो हें आसा. मे बी माझे टायम ना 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 ना. केन्ना आता start आता जालें लक्षात agitation? तुमी घ्या. आता तुम्ही खरे पॉयंटार सारको आयलो, कळ्ळें न्ही. सारको पॉयंट सांगता तुमकां. असो आमचें एजिटेशन केन्ना सुरू जाल्लें? तेन्ना सुरू जालें नोव्हेंबराच्या हितून जेन्ना पळय एक्टिविटी हें जाल्यो. आतां आमी पंचायतीन 3 रिजोल्युशनां घेतलीं. कितें करपाक? आमकां कितें नाका म्हणून सांगपाक, युनिटी मॉल नाका म्हणून सांगपाक. एक तेणी युनिटी मॉलाचो अनाउन्समेंट केलो. मागीर कांय दिसांनी दोतोरान कितें केलें सांग पळया, प्रशासन स्तंभाचो 17 मजली बिल्डिंगेचो हें केलो. ह्या दोनूय प्रोजेक्टाची आमची 3 रिजोल्युशनां जालीं. लक्षांत घेयात. आतां एक्टिविटी कशी आमचें एजिटेशन कशें सुरू जालें तें सांगता. हें जाल्या बरोबर झाडां जर कापपाक तेंच्यांनी सुरवात केल्लीच. फेन्सिंग करपाक लागले पत्रे लावन. कोण ETDC. आतां खंयचीय गोश्ट पंचायतीचे कडसून तरी लायसन घेवपाचें तें मारपाक तूं गव्हर्मेंट म्हणून तुज्या कायद्यान हें करून तूं हें करूंक शकना. सो तेंच्यांनी ते पत्रे मारपाक लागले. पत्रे मारले तेंच्यांनी. आमी पंचायतीक कंप्लेन केली. तांकां स्टॉप ऑर्डर काडली आनी शोकोज हें तुमी खंयच्या हितून हें केलें, कळ्ळें. सगळें विचारलें. तेजें उत्तर तेंच्यांनी अजून पर्यंत दिवंक ना. कोणी GTDCन दिवंक ना. आतां हें केलें न्ही तांच्यांनी. आनी मागीर लगेच तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसनाक एप्लाय केलें. आतां म्हाका सांगात, तुमी जेन्ना एक घर बांदता तुका अमूक ठिकाणच्यो सगळ्यो तुज्यो NOC आसा त्यो हाडच्यो पडटा. बरोबर. हेल्थ म्हण, हेचे म्हण, TCBचे हें सगळें हाडचें पडटा. गव्हर्मेंटाकूय तें हाडचेंच पडलें न्ही. कारण तुमी तसोच हें करता. मजा सांगता तुमकां. ज्या दिसांनी तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसनाक एप्लाय केलें, फक्त एक आनी एकूच तेंचो डॉक्युमेंट आसलो तेंच्या एप्लिकेशना बरोबर कन्स्ट्रक्शन लायसना बरोबर लागून. तो खंयचो? फॉर्म नंबर 1 and 14. ऐका एक मिनिट. तुमचे ताजेर दे एप्लायड फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ऑफ पंचायत 6/10/2025. डेट ताचे तांकां टेक्निकल क्लियरन्स फ्रॉम हें ऑगस्टान मेळ्ळा. तेजे नंतर सप्टेंबरान तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळ्ळा. Okay. सप्टेंबरान फॉरेस्ट क्लियरन्स मेळ्ळा. Yeah. वेटलँड ऑथॉरिटीचे लेटरूय तांकां तेच्या नंतर मेळ्ळा. म्हणजे इनफॅक्ट दॅट केम आफ्टर दीस थिंग. हें जावन मागीर आफ्टर देर एप्लिकेशन देन ओनली दे गॉट गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे हें मेळ्ळा. कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फ्रॉम पंचायत तांकां 6/12 मेळ्ळा. आय थिंक दे हॅव रिसिव्ड डिपार्टमेंट ऑफ फायर एंड इमर्जन्सीचे मेळ्ळा. डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटराचे मेळ्ळा. हेल्थ सर्विसाचे मेळ्ळा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सगळे आन्सर्स जी दिल्ली आसा एसेंब्लीच्या फ्लोरार सुद्दां हांव ती घेवन बशिल्लो आसा. सो ताका लागून त्यांनी जेन्ना एप्लाय केलें दे ऑलरेडी हॅड ऑल द डॉक्युमेंट्स. They had. Then why they have not produced? They have not produced according to you. Why? What is the reason behind it? Why do you think? I'm telling you now. Okay. So ती रिजनां आतां तुमी वाचला ती जर तेंचे कडेन आशिल्ली जाल्यार म्हाका एक सांग पळया, ते तुमी तुमच्या एप्लिकेशनाक अटॅच कित्याक करूंक ना? आनी दॅट मेड विलेज पंचायत टू रिजेक्ट दॅट लायसन. आनी प्लस आमची 3 हें आशिल्लीं, ताका ऑब्जेक्शन आशिल्लें, तांकां हें दिवचें न्ही म्हणून. बरोबर काय न्ही? सो देन वॉट डे हॅपन, जेन्ना तेंचें रिजेक्ट जालें, थोडो हो भाग सोंपोवया मातसो. हय आं. ते जेन्ना हें जालें, दे वेंट इन टू हें अपील BDO कडेन. बिकॉज पळय जेन्ना हें आसा BDO कडेन वॉज नॉट द ज्युरिडिक्शन. वाय? जर तर तांच्यांनी तेजें कारण सांगूंक नाशिल्लें कोणी पंचायतीन तुका कित्याक रिजेक्ट करता तें, जाल्यार तो थंय वचूंक शकतालो. जेन्ना तुका कारण सांगलें तुजें अमूक डॉक्युमेंटचे तेतून ना म्हणून, कळ्ळें न्हू, त्या वेळार दॅट अपील लायज वीथ द डायरेक्टर ऑफ पंचायत. थंय वचूंक ना ते. सो तेचे सगळ्यो डेटी तुमी म्हाका सांगला अमक्या दिसा रिकॉर्डार आसा तांच्या. रिकॉर्डार आसा पळय. शेवटी पळया, म्हाजो म्हणणें अशें आसा, ही गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंटां जर तर तुमी सामके यू शूड हॅव कम इन क्लीन हँड वायल एप्लायींग फॉर दॅट हें म्हणून.
सो कसले तरेचे मॅनिप्युलेशन जाल्यार तुमकां बदलपा नाशिल्ले तुमी डजंट मेक अ डिफरन्स फॉर यू. तांचे कडेन जर ही सगळी आशिल्ली लायसन्स जाल्यार तूं म्हणटा आशिल्ली प्रोजेक्ट जावं म्हणून. ना अजिबात ना. सो तुमकां अजून फरक सुद्धा पडना म्हणटा आसूं नासूं. तुमचे कडेन असली सुद्धा न्ही ती आतां आसा सुद्धा जर जायत न्ही देर आर अदर ग्राउंड्स आर देर. वीच ग्राउंड आमच्या गांवची कॅरिंग कॅपॅसिटी कितकी आसा. अजून 1.5 टन जो आसा पळय आतां तुमी म्हाका म्हणटले तेंच्यांनी अशें बरोवन दिलां आमचे सगळो कचरो आमी उखलतले कळ्ळें न्ही. थंयसर एक थेंब सुद्दां एका वचचें ना. जमनीक झिरपचें ना अशें जाता. तांणी STP प्लांट्स घातला हय म्हणून न्ही अशें जाता जायना तशें. उदक जें आसा पळय काय न्ही खंयचें तो आपलो हें वाट सोदताच कळ्ळें न्ही. आतां भायर जी कंस्ट्रक्शनां जाली पळय ताका लागून तयार लेखार इम्पॅक्ट जाला. जाला आसूंक जाय. तुमी केन्ना स्टडी करूं ना. आमी आतां हें आसा न्हू आमची स्टडी आतां आमची चालू आसा कळ्ळें न्हू. आनी म्हणून म्हणटा तुमकां ओदूर तुमी जर बरो प्रश्न विचारलो आनी ताका उत्तर तशें आसा न्ही तें. जर तर तें केलां आसत जाल्यार तांकां पनिशमेंट जावपाक जाय तांकां हें करपाक जाय. सो तांचें उदक येता म्हणटा आनी आनी सांगता तुमकां आमचे कडेन आतां 70 इलिगल बोरवेल. त्यो बोरवेल खंयचें उदक मेळटा तांकां सेम न्ही. तळ्याचो जो आमचो हें आसा पळय काय न्हू तेचेर हें आसा तें सगळें. हां सो वयर ज्यो बिल्डिंगो जाल्या पळय न्ही ताका लागून तयार लेखाक कांय इम्पॅक्ट जाला काय ना. पॉल्युटेड ना सद्या लेक. पॉल्युटेड ना म्हणजे वयल्यान कांय इम्पॅक्ट जावं ना अशें जालें ना. सो युनिटी मॉलाचोय जावचो ना अशें जालें ना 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 आमी कशें आसा जो पळय तुमी हें करता पळय काय न्ही कळ्ळें न्ही. हांव कितें म्हणटा की हांव जावंक ना असो म्हणून ना म्हणून म्हटलां तुमकां हांवें कितें तेंच्यांनी वचून थंय हें करपाक जाय गव्हर्मेंटाच्या हितून. सो वॉट इज युअर आन्सर त्या बिल्डिंगाक लागून. आनी दुसरी गोश्ट जो कितें TCPचो रूल 14 जो आसा रूल 14 सांगता ही कंस्ट्रक्शन दिता आसतना पंचायतीन पळोवपाक जाय कितें म्हणून की थंय उदकाचें हें आसा काय ना ती बरोबर वेवस्था. आनी त्याच बरोबर जी गार्बेज जी आसा ती वेवस्था हें करपाची सगळी तेंचे कडेन आसा. आमचे कडेन आयज परिस्थिती कितकी आसा 2 लाख मिलियन हें आसा न्हू आमकां लिटर ऑफ हें उदक कमी पडटा कळ्ळें न्ही. आनी त्याच बरोबर 1.5 टन जो आमचो कचरो जो आसा पळय काय न्ही तो सेग्रिगेट करिनासतना उरता दर हांगा दिसा. तातूंत गव्हर्मेंटान रिप्लाय दिला तुमच्या उदकाचे हेका. ते म्हणटा की ओपा वॉटर वर्क्स प्रोड्युसीस 160 mld ऑफ वॉटर प्लस 10% वाडयला 176 mld विच इज मच मोर देन द डिमांड ऑफ 165 mld अँड वॉटर डिमांड ऑफ चिंबेल ऑफ 12 mld. ते उदक आसा म्हणटा कळ्ळें न्ही. सो द प्रोविजन फॉर रेन वॉटर हार्वेस्टिंग हॅज बीन मेड टू द एक्सटेंट ऑफ 880 KLD that is or M3 880 KLD हे जाल्यार. सो all these things when they reply, so there are two things according to me. एक is an emotional appeal की बाबा हो पठार वाचोवपा जाय फॉर पॉस्टेरिटी. ही इमोशनल अपील जाल्ली आसा तुमची ओके बिकॉज दीस बिलोंग्स टू माय फोरफादर अँड आय शूड प्रोटेस्ट. अनदर असं जर तुम्ही कायद्यान किंवा टेक्निकलिटीन उलयता पळय जाल्यार ते म्हणटा की आमी हे सगळ्यो गजाली घेतिल्ल्यो आसा दे आर देर विथ मी. नाही कशें आसा म्हजें म्हणणें तेंच आसा. इवन इन कोर्ट ऑल्सो वी हॅव आर्ग्यू इन दॅट लायन कळ्ळें न्ही. जर तर गव्हर्मेंटाक त्यो NSC जर मेळना जाल्यार आनी कोणाक मेळटल्यो कळ्ळें न्हू. बट नॉट नेसेसरी न्हू. यू कॅनॉट क्लेम ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स. आमच्या हितून जें कितें जाल्लें आसा पळय काय न्हू आमी इवन आमचे कडेन आतां NGTचो हें आसा न्हू NGT आसा कळ्ळें न्ही. सो तुमी जे पळय सगळे जे पळय हें करता आमकां कितें सपोजिशन्स आनी हें घालता पळय काय न्ही सगळें तितून तें आन्सर आसा तें एप्रोप्रिएट हितून मेळटलें आमकां. आनी हांगासर सुद्दां कशें आसा हो जो हें जाल्लो आसा चॅलेंज कशी जाल्ली आसा जेन्ना तें हें जालें कळ्ळें न्ही पंचायत वेंट हॉस्टायल विथस आसा म्हणून दाखयलें तेंच्यांनी पंचायतीन आमचे कडेन. पूण जेन्ना कोर्टाचो हें आसा दॅट इज ऑल्सो स्क्रिप्टेड आसलें. जर तर हें जर जालें जर अपिलान जर गेलें जाल्यार तुमी फुडें अपिलान वचप ना ह्या पंचायतीक डायरेक्शन आसलें अशें आतां आमकां दिसून येयलें. नाजाल्यार कितें जावपाचें जेन्ना BDO जो आसा न्ही सांगता तुमकां क्रिया हें पयर हांवें हेका सांगलां CMाक सारको उलयला तेंचे कडेन हांव तांकां सांगलां BDO म्हटलें हें दिता म्हटलें ऑर्डर पास करता म्हटलें विदीन 24 hours लायसन इश्यू करचें म्हणून कळ्ळें न्ही. अरे बाबा खंयच्या हेचेर आमी सगळें हें केल्लें आसा. तेणी इनकम्प्लीट तेजें इम्प्लिकेशन हें आसलें विदावट सीइंग दॅट वेदर ही हॅज कंप्लाय ऑर नॉट. आनी ऑर्डर सुद्दां कितक्यांक पास करता खबर आसा रातच्या 7:20 हय ओरल ऑर्डर. आनी जेन्ना ताका विचारलें आमकां अपिलान वचपाक टायम नाका कळ्ळें न्ही
थोडे दीस दी आमकां अपिलान वचपाक. त्या बरोबर तो सांगता आय कॅन रिव्यू माय ओन ऑर्डर काय म्हणपाक लागलो. कळ्ळें न्ही. ओके म्हटलें. तुमचे हेजी म्हटलें आमकां हें दी म्हटलें कितें रोजनामाची कॉपी दी म्हटलें. रोजनामाची कॉपी घेतली तेजी आमी. कळ्ळें न्ही. पूण थंय सुद्दां पंचायत तेणी तेजें डिसिजन घेतलें तें आयकून ओग्गी रावलो. दे डिडंट वेंट इन द अपील. आय वेंट इन द हायकोर्ट आनी हायकोर्टाक सांगलें अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. मग हायकोर्टान विचारलें हू इज लायसन इश्यूइंग ऑथॉरिटी. हे सेड पंचायत. वाय दे हॅव नॉट अप्रोच. मागीर ते पंचायतीन हितून गेलो अपील केलो. सो बेसिकली रायट नाव जे स्टे आसा इज बिकॉज ऑफ टेक्निकल इश्यूज. स्टे जाली न्हू ती. टेक्निकल इश्यूज. टेक्निकल इश्यू म्हणजे कितें आसा तुम्ही सीएमआर सांगला चॅलेंज करून नाका तो स्टे. चॅलेंज कशें तेजेर आतां हांव कशें उलयतलो. तुम्ही सांगला नाही तेच सांगता तुमकां हांव. ते कितें आसा ह्या हेचेर जो कितें वर्डीक दिल्लो आसा माननीय आमचे प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट जजान तो कसो आसा जे कितें आमी तेतून जे सगळे तेंच्यांनी ज्यो कितें डिस्क्रिपन्सीस आसल्यो आनी हें जें कितें तेंच्यांनी मिस हें केलें कळ्ळें न्हू ताचेर दिल्लो आसा बरोबर. आतां तोच जेन्ना वतलो तुमकां जेन्ना हितून अपिलान वचचें पडलें हायकोर्टान वचचें पडलें तेच घेवन वचचें पडलें. यू कांट एमेंड हें म्हणजे तुमकां हें करपा खातीर तुमी तें एप्लिकेशन ती ऑर्डर तुमच्या फेवरान हाडपा खातीर तुमी अमेंड करूंक शकना एप्लिकेशन वेन यू आर गोईंग इन अपील. ओके. म्हाका खबर आसा न्ही हांव समजूंक शकता की ती ऑर्डर सुद्दां आमच्याच फेवरान जातली म्हणून. कारण कित्याक ही जी चूक केल्ली आसा पळय तेंच्यांनी कोणी डायरेक्टर ऑफ हेणी आमचो BDO आनी हेणी कळ्ळें न्ही ही भयंकर चूक आसा. आनी इतकेंच न्ही पळय 6 तारखेर 6 डिसेंबराक आमी कोर्टान गेल्या बरोबर प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट जजा कडेन आमकां हें मेळटा कितें मेळटा सांगता स्टे मेळटा. लगेच हांव आमच्या एका सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक फोन करता अरे बाबा ती 24 वरां भितर आतां हें करपाची गरज ना. कितें दिवपाचें लायसन दिवपाची गरज ना. हेंच्यांनी ऑर्डर दिला त्या प्रमाणे कळ्ळें न्ही. सरपंचांनी वो म्हाजे फोन उचलिना मेसेज करता तांकां. सो ऑर्डर वॉज पास एट 12:15 ऑन दीस 6 डिसेंबर. पावणे एकाक जवळ जवळ पावणे एकाक हे ताका कोण डायरेक्टर ऑफ आमची पंचायत जी आसा तांकां कंस्ट्रक्शन लायसन इश्यू करता. कितें जवळ जवळ 1.5 कोटीची लायसन फी घेवन विदीन दॅट स्पॅन ऑफ टायम 15 मिनटां भितर सगळे मॅनेज जाता. इलेक्शनांनी सगळें मॅनेज जाता. 1.5 कोटी मॅनेज जाता हें जाता सगळें. हो सगळो प्रकार हांव कितें सांगता तुमकां इट इज वेल स्क्रिप्टेड. कितें केल्यार कितें जातलें शिरोडकर खंय वयतलो कितें करतलो हें आनी तेन्ना आमी कितें करपाचें हें सगळें. सो यू हॅव नो फेथ इन गव्हर्नमेंट बेसिकली. यू हॅव नो फेथ इन जे गव्हर्नमेंट. तरेन ते वागले न्ही आमचे कडेन जे कितें आसा काल सांगलां हांवें तांकां सीएमान सांगलां हांवें अशें हें आसा. यू हॅव फेथ इन सीएम काय ना. आतां जे तरेन कसो आसा जे तेणी हें आयलां पूण काल तेंचो जे पयर आमकां आमचें एजिटेशन जाल्या नंतर 15 तारखेचें एसेंब्लीचेर आमी हें व्हेल्या नंतर जे तरेन तेणी आमकां हें दिल्लें काय न्ही Assurance दिल्लें दिल्लें काय न्हू तें पाळूंक ना. म्हणजे आमी मातशें हें जालें. He said I will talk to center. सेंटर अरे बाबा सेंटर सगळे म्हाका एक सांग IITचे तुमच्या सेंटराचे जे पळय प्रोजेक्ट आहा ते हें जाता रिलोकेट जाता अथवा ते हें जाता स्क्रॅप जाता अशें कितें आसा हितून युनिटी मॉलाच्या हेतून आनी वयल्यान तुमी म्हणटा तें स्टील स्ट्रक्चर आसतलें हें आसतलें सगळें आसतलें अशें तुमकां अशें कितें सामकें चिमलान अशें कितें सोनें लागलेलें आसा म्हणून तें तुमकां दॅट इज इन क्वेश्चन. कितें सोनें लागलेलें आसा न्ही हें गोविंद शिरोडकराक खबर आसा आमच्या चिंबलच्या लोकांक खबर आसा म्हणून म्हाका सांगता आपली थंय कितें आसा तें दाखोवन दिलें जाल्यार तुका 50% दिता कोणाक गोविंद शिरोडकराक आनी बाकीचे आहा ते पत्रकारांक दिता थोडे 10% आनी बाकीचे आसा ते तुमच्या गांवांक दवरा म्हणून. आतां म्हाका एकूच सांगा भाई जो कोण चोर आसता न्हू चोरी करता चोरी केल्या नंतर म्हणजे सारको कारतात चोर आसा तो केन्नाच आपणी कितें चोरलेलें आसा न्ही ते आपल्या घरान व्हरून दवरतना खंय लिपयतलो नाजाल्यार आनी खंय तरी हें करतलो. आतां थंय कितें कितें जाल्लें आसा हांव सगळ्यो म्हणजे हजारांनी नोटरी आसा खंयसर तुमी म्हणजे भितरसून जर हें एग्रीमेंट मारलेलो आसा त्या प्रॉपर्टीचो म्हणटकच ते खंय खंय तुमी हें केल्लें आसा एग्रीमेंट हें केल्लें आसा हें म्हाजें काम आतां सरकाराचें काम. गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी न्ही ती खंयची हय न्ही गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी जरी जाली अरे बाबा एक कोणाक आय एम नॉट रॉंग थंयच बीजेपीचे कार्यालय जाता थंय तुम्ही ओपोज करू ना. न्ही भाई कितें आसा जाणा अजून समजता कितें सांग पळय म्हाका तें उलोवपाक हांव उलयतां
काय जाणांचो समज आसा आमची जें हें आसा न्ही बुद्धी आसा न्ही ह्या धोपरान आसता म्हणून ताका हितून कपलान पावपाक ताका टायम लागता म्हणून. पूण ते दीस गेले आतां कळ्ळें न्ही. आमच्या मदले कांय हें आसा तें जालें न्ही पावली. म्हणून आमी कांय जन जे आसा आमी हांव बिरसा मुंडाचो भक्त भगवान बिरसा मुंडाचो कळ्ळें न्ही. आयज जें कितें हांव एक करता सगळें कळ्ळें जेन्ना हांव ताका बिरसा मुंडाक वाचलो कळ्ळें न्ही. आमचो डॉक्टर काशिनाथ जल्मींग तेंचें सगळें कार्य पयलें आमचें हें आसा अशें कांय म्हज्या हितून हें करपी कळ्ळें न्हू. हांव त्या हितूनच्यान येयल्लो कळ्ळें. सो सांगपाचें कशें आसा की अशें आमकां आतां अडाणी समजू नाका न्ही तुमी. ओके हे आता ground+4 ची खंय युनिटी मॉल हांव लास्ट विचारता तुमकां कारण हे जे ट्रायबलाचे तुमी विशय काडलो म्हणून आसा म्हणजे आय एम गोईंग बाय द डॉक्युमेंट PM एकता युनिटी मॉल तांणी जो डॉक्युमेंट केला स्पेशल स्कीम ते म्हणटा जी येतली पळय बिल्डींग ती ground+4 आसतली भितर आय टेल यू भितर फर्स्ट फ्लोराचेर ग्राउंड फ्लोराचेर प्रपोज टू प्रोवायड किओस्क फॉर 28 स्टेट्स 8 union territories 2 districts of Goa. First floor are 4,800 square meter proposed to provide kiosks for all the states and union territory, seminar halls, workshop, exhibition halls, digital museum, art gallery, XYZ and 4th floor food court आसतलो. आनी ताजो फायदो म्हणटा ते एम promote national integration, promote concept of make in India, promote concept of one district, one product, help the rural artisan in selling their product and generate employment. And employment I'm just telling, I know you know the figures but still to get it on the record ते म्हणटा की employment wise कशें आसा न्ही 274 लोकांक employment मेळटा. आतां कशें आसा रुपेश भाई की पळय लक्षांत घ्या असो आमचो गोंयचो खंयचो इंडिजिनस जो प्रॉडक्ट जो आसा इंडिजिनस सामको खंयच्या मार्केटान मेळना आमच्या खंयच्या मार्केटान मेळना वन प्रोडक्ट म्हणटा. आनी तुमकां तुमच्या म्हायती खातीर सांगता इफ यू गो ऑन दीस देर वेबसायट 27 स्टेटींनी हो युनिटी मॉल जाला पूण खंय जाला इन अर्बन लोकेशन अर्बनान. आनी अशी एकूच केस आसा ज्या जाग्यार फक्त गोंयचो हें जो आसा हे रुरलान आमच्या एका तरी खंयच्या तरी एका विलेजीन हाडून हे घालून करता. कारण कितें रे बाबा कारण कितें. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झोल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉट चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय पणजे 27 टेकली तुमकां तुमी ते अर्बन एक गार्डन वेगळी सद्या ते अशें बाबा अशें कितें आसा रे बाबा. तर आतां तुमी पणजे जर नाही, नाही, पळयत ते सोड जाल्यार- आमी ताका हेंच ना कळ्ळें न्ही. पूण जें कितें जस्टिफिकेशन सगळें दिता पळय काय न्हू म्हाका एक सांग दिल्लीक आतां आमचो हें आसा टुरिजमाचो स्टॉल आसा. एम्प्लॉई कोण आसा आमचे आसा गोंयचे बरोबर. गोवा सदनान कोण आसा गोवा सदनान दिल्लीचे लोक आसा ना आमचे लोक आसा. म्हणजे तुमी ज्यो हे ज्यो सगळ्यो स्टेटी ज्यो थंय हे येतल्यो सगळे आपले डिस्प्ले करपाक वन डिस्ट्रिक्ट वन हे प्रोडक्ट हें करपाक तेंचो स्वताचो स्टाफ आसतलो न्हू. म्हणून आमी कितें फक्त थंय संडास धुवपाचे हय ना, नाही, नाही, semi-skilled- नाही, सांगता तुमकां हांव. हांगा कळ्ळें न्ही? फिगर्स आसा म्हणून वाचून आय एम टेम्पटेड टू शो यू दीस कळ्ळें न्ही? फिगर्स. हांगा ते म्हणटा की टॅक्सी ड्रायव्हर्स ती कोण आमची झेडपी जी आसा काय न्हू जिच्या घरा आमी मोर्चा व्हेलो काय न्हू तिका कामात. कितें आसा हय कितें कितें आसा तिका तिणें स्टेटमेंट केल्लो तो आनी तो स्टेटमेंट मागीर हे आमचे ना पण हे फिगर्स सांगता की ते फॅसिलिटी मॅनेजमेंटाक 104 जाण इन आउट सर्विस 170 जाण 2 trees म्हणून आतां तें हॉटेल आसा डबल कोणाचें हॉटेल तें आमकां खबर आसा डबल ट्री सॉरी कळ्ळें न्हू. सुरवातीक खूब उलयल्ले आमच्या गोंयकारांक हें करतले पूण ते कंट्रोल कोण करता तें खबर आसा तें पळोवपाक जाय मिनिस्टरान कळ्ळें न्ही. ह्यो ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसा न्हू ही आतां कितें तोंडाची बातां जी आसा सो बेसिकली दिस इज मोर ऑफ एन इमोशनल अपील ऑफ इट इज नॉट आमी इमोशनल अशें तुमी हें करा
इमोशनल खंयच्या बाबतीन इमोशनल फक्त आमच्या इतक्याच बाबतीन पळय हांवें ते दिसा दोतोराक ही गोश्ट तेज्या तुमकां परतून कितें आमी हेजेर येता आनी ते मुख्य मुद्दो तोच उरता. मुख्य मुद्दो असो आसा जेन्ना रुडॉल्फ हें घेवन गेलो तें आमकां दोतोराक हांवें म्हणजे स्ट्रेट अवे सांगिल्लें आसा. दोतोराक हेंच सांगलें हांवें पळय म्हटलें गेली 45 वर्सां म्हटलें आमचे चिंबलकार हे आदिवासी आनी आमचे सगळे शेतकारी आसा पोटार हात धरून न्हिदता. कित्या खातीर? ह्या इंदिरा नगरा खातीर. झोपडपट्टी इंदिरा नगरची झोपडपट्टी हाडली. कितें केलें तुमी? तुमची वोट बँक आनी बळी कोणाचो दिलो? आमचो दिलो. आमची सगळी शेतां काबार सगळी तळी काबार. म्हणजे हे जे तळ्याचें उदक येवन जे पळय थंय आमच्या शेती करपा खातीर पळय उदक साठटा पळय काय न्ही धाकटे आनी व्हडलें तळें म्हणून कळ्ळें न्ही. अरे सगळें काबार आमचें. एका विचार म्हटलें एका विचार हेजे आवयन मामी अथवा हेणे अथवा तेज्यान पयलींचे जे कोण तेंचे आमचे कोण आमदार जावन गेले कळ्ळें न्ही. सुरवातीच्या आमदारान व्हडलेशें त्या वेळार व्हडलें कांय जावंक नाशिल्लें. पूण सांगता तुमकां हेणी तेंच्यांनी म्हणलें केन्ना तरी बाबा तेजी शेतां गेलीं इतकें तेंचें नुकसाण जालें हेजेर केन्ना हेंच्यांनी एक आवाज काडला काय म्हटलें उपस्थित केला. असेंब्लीन केन्ना प्रश्न उपस्थित केला तेज्या समोर विचारला हांवें कळ्ळें. ना म्हटलें ना हो जो हे जे कितें प्रश्न करता न्हू फक्त म्हाज्या इंदिरा नगरान हें ना तें ना आमचे प्रश्न नासना म्हटलें. आतां तुमकां सांगता म्हटलें हें आय हॅव कम ऑन द रिकॉर्ड. काल सुद्दां सांगलां दोतोराक हांवें काल सुद्दां सांगलां जर तर तुमी हांगासर जर हट्ट जर धरलो जर जायत न्ही आमचो जो हें आसा पळय काय न्हू आमकां शिफ्ट करचो पडटलो आमचो गांव वाचोवपा खातीर. कितें करचें पडटलें? वॉट आमकां थंय हें करचें पडटलें लक्ष घालचें पडटलें. कळ्ळें न्हू. चिमला इंदिरा नगर इंदिरा जो म्हणल्यार तुमी तो सगळो तेंच्या गटारांचो जो हें हाडला दूधसागर जो हाडला पळय काय न्हू आनी आमच्या हितून सोडला येदो येदो गुणो जर घेवन तर आमी म्हटलं त्या हितून जर उडयलो न्ही आनी पॅक केलें थंय. खंय तुजें घर म्हाजें घर रावा मरे मागीर हितून ते हळशिकीन तुमी आमकां हें करूंक शकता काय म्हटलें विचारूंक शकता. फक्त इतकें करतले म्हटलें तुमी गोविंद शिरोडकर हें करता ते हेजें हें करता म्हणून म्हाजेर केस फायल करतले म्हटलें आनी कितें करतले म्हटलें करा म्हटलें म्हाका परवा ना म्हटलें. पूण हें सगळें करतना म्हटलें तुमी विचार करा म्हटलें. कळ्ळें. आमच्या सहनशीलतेचो अंत पळोवनाका अंत पळोवनाका. अरे कितें मागता कितें रे आमी हें पर्यावरण राखपा खातीर मागता मरे. हे जे तुमी आतां म्हाका सगळे हेज्या संबंधी जे प्रश्न हें आसा केला न्ही कळ्ळें न्ही म्हाज्या खातीर तें कांयच न्ही. कळ्ळें न्ही. म्हाका एक सांगा हें सगळें राखलें जर फाल्यां सगळें तुजें परतून समज हिस्ट्री रिपीट परतून हें जालें रुपेश भाई बाबा आमकां उदक ना मर पणजेन एक तांबेभर उदक दी. ती आमची दानत आसतली त्या तळ्याची. कळ्ळें न्हू. हेंकां हें आसा न्ही लक्षान येना. फुडलें युद्ध कित्याचेर जातलें? उदका खातीर. आयज कितें करता आमी? आसा न्ही माद्रीच्या हेज्या खातीर आमी आसाच चालू आसा लढे. बाकी आमच्या इंडियेच्या बाकीच्या प्रांतांनी पळय आसाच. इंडिया पाकिस्तान आसाच उदकाचें. सो सांगपाचें कशें आसा जो मेन जो हें आसा तुमी थंय आमकां पळय न्ही बाबा हें आसा ते बाबा हे लोक जे आसा पर्यावरणाच्या हेच्या खातीर हें करता आमचो सैम राखपा खातीर हें करता. हो मेसेज घेवन वचा मरे. आयज प्रत्येक गोंयकारांक कळ्ळें आसा. आयज तुमकां जाणा आमी त्या उपोशणाक वतला थंय हजारांनी लोक येयले हजारांनी. जेन्ना 4 तारीख आमी मिटींग घेतली आय हॅव ऑल्सो नॉट एक्सपेक्टेड. कळ्ळें न्ही. CID तो रिपोर्ट आसा जवळ जवळ 4000 लोक जमले ते एक 4-5 दिसांच्या हेणी. कळ्ळें. सो सध्या युनिटी नाही तुमच्या हेज्या हितून म्हाजो एकूच हें आसा म्हणजे एक प्रार्थना आसा म्हजी CMाक म्हणा हांव आमच्या हेजेर पर्यटन मंत्र्याचेर उलयलो म्हाजे हितून तसो कांय आसना. पण कशें आसा पूण हेंकां सगळ्यांक म्हाजी विनंती आसा सगळ्यांक. कळ्ळें न्ही. खंय करा जायच जर आसत न्ही खंय दुसरे कडेन रिलोकेट करा तो प्रोजेक्ट. कळ्ळें न्ही. आनी वचत थंय तुमी पळयलां वचत तें आमचेर आदिवासीचेरच अन्याय रे बाबा. सांग्यार वच हांगा वच तें आतां मरिना प्रोजेक्ट म्हण मागीर ते पाळे शिरदोन म्हण 39A म्हण मागीर बोमा म्हण मागीर हांगासर करमळे म्हण कोळार म्हण मागीर मेळावली कितें चल्लां कितें. हांवें काल प्रश्न केला CMाक
तुम्ही म्हटलें म्हजो DNA जरी हेजो नसलो कळ्ळें न्ही, आदिवासीचो नसलो, पण म्हजो हें आसा न्हू, म्हजें तेंचे कडेन भावनीक नातें आसा म्हणजे हें प्रूव करून दाखय न्ही म्हटलें. प्रूव करून दाखय तूं बाबा खरेंच तेंच्या भावनाशी आपूण जुळवलो आसा म्हणून. बाय स्क्रॅपिंग द प्रोजेक्ट. बाय स्क्रॅपिंग द प्रोजेक्ट कितें मेळपाचें आसा? हां जातलें तें बरेंच जातलें, सगळें बरें जातलें. सो तुमचे डिमांड वूड रिमेन टू स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. स्क्रॅप द प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही. आता ही सर्वे बिर्वे जी करपा लायता सर्वे आसा तेका एक हें मेळटली, फुडें लिगसी मेळटली कशें सांगपा, सगळें वेवस्थीत जातलें म्हाज्या हितून कळ्ळें न्ही. सगळें वेवस्थीत जातलें, कारण दोनूय ज्यो हें आसा पळय काय न्हू हें आसा खंय चुकलां आसा जाल्यार तेतून सुदारणा जातली हो कळ्ळें न्ही. म्हणजे म्हाज्या हितून कशें आमी हितून ना तशें मोडान ना. चल हांगा पॉलिटिक्स कितें आसा ना. म्हजे कडेन तो आमच्या तो पोरजो आसा आमचो तो कोण अजय खोलकार म्हणून कळ्ळें न्ही, तो आरजीचो. हां पूण ते आमकां आरजी म्हणून येलो. आं यू डोंट बिलोंग टू RGP थॉट्स. एक सांगू सगळ्यांक हांव तुमकां कितें कितें म्हणून सांगू म्हजें, हांव अजून खंयच्या पार्टी कडेन बाबा हें ना कळ्ळें न्ही, खंयच्याच पार्टी कडेन ना, म्हजेर कोणाचोच शिक्को ना. सो दिस इज अपॉलिटिकल. नाही सांगतो तेजेर सुद्दां हें केलें. हांवें म्हटलें ते गांवचे न्ही आमचे. आतां तुमचे काँग्रेसीचे आसा कोण, आपाचे आसा, आनी खंयचे हेजे आसा, MGचे आसा, तुमकां कोणी आडयला आमच्या हितून हें जॉयन जावपाक? हे जॉयन जाय न्ही. तुमकां जर तेतूनच्यान जर बाबा तुमी बरें काम करून जर तुमकां जर तेतून हें जर मेळटा आसत, फुटेज जर मेळटा आसत, घेया न्ही, घेया. पॉलिटिकल म्हाका काय नाका. हां तुमी जाणा म्हजे कडेन पळय म्हजे कडेन सगळ्यां कडेन म्हजे बरे संबंद आसा. हां आमचो सदानंद तानवडे MP हें आसा, श्रीपाद भाऊ आसा, आनी कोणाची नांवां घेवं कळ्ळें न्ही. म्हजे कडेन सगळ्यांचे बरे संबंद, पण कशें आसा त्या टायमार तुमी एक्टिवेट जावपाक जाय न्ही. ओके देव बरें करूं. म्हाका तुमी हें दिलो म्हणून कळ्ळें. आणि दीज आर द फिगर्स विच इज असेंब्लीन जे प्रोड्यूस केला ते फिगर्स घेवन वी आर सिटींग. ओके देव बरें करूं. आय एम ऑब्लायज कळ्ळें न्ही. Thank you. हें केलें कळ्ळें न्ही. थँक्यू. हय आशिल्ले हब एनकाउंटर आनी युनिटी मोला विशीं ऑल दीस फिगर्स वीच वी हॅड वी वॉन्टेड टू क्लॅरिफाय, कारण ह्या असेंब्लीच्या दरम्यान हेचेर चर्चा जाल्ल्या कारणान वेगवेगळी फिगर्स आमचे कडेन आशिल्ले. सो ताचेरूय आनी शिरोडकर बाबान ते वेळ काडून तो आन्सर दिलो. थँक्यू व्हेरी मच. यू आर वॉचिंग हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल. गो ऑन यूज अप, कीप वॉचिंग.